Quedo voto Deu am so Quedo voto Deu am so Quedo voto Deu am so Sanga tamonia Quedo voto Deu am so Quedo voto Deu am so Quedo voto Deu am so त्या देवा अर्घां थेपया त्या देवा स्तुति करिया त्या देवा महिमा दिव्या केदो बोटो देव आमसो आता म्हाका एक साक्ष दी जे म्हणून एक स्त्री आयली हांव एक हेल्थ चॅकअपाक गेल्लें तेदर आज म्हजे टी एम टीचे रिपोर्ट बरो येवन येतलो मागीर तेणी डॉक्टरान सांगलें म्हाका आनीक तुमी तुका एनजिओग्राफी करीचे आनी तुका हार्ट प्रॉब्लम आसा म्हण सांगलें मागीर हांव आनी दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन गेलें म्हळ्यार दुसऱ्या हॉस्पिटलांत दोन हॉस्पिटलांत वचून हांवें चॅकअप केलें सेम प्रॉब्लम म्हण सांगलें मागीर हांव तेणी एनजिओग्राफी करी जें म्हूण सांगलें मागीर हांव दुसऱ्या दिसांक रेतीरे आयलें मरे मये कडेन मागून घेतलें म्हाका मस्त भिरांत दिसता सायबिणी तुमचे म्हाका हें तुमचे म्हाका गूण कर म्हूण हांवें मागून घेतलें ते तरां म्हाका कलेन जालें बरी जालें कलेन देंवन लें बरी जालें मातयेन तावन सकयल म्हणसर मागीर त्या दिसतावन म्हाका कांय ना आतां तीन दोन अड्डेच वर्सां जालीं आनी म्हाका कांय प्रॉब्लम ना आयरीन म्हजें नांव आयरीन डिसिल्वा हांव मावंट रोजरी इगर्जी रावन आयलां आमचें काळजान कंडी सावन त्या देवा बाबा साक्ष येवचे जायतीं घडयता जर देवा बाबान बरें करिनासलें तर हांगासर हांव आनी तूं येवन पावचें नासलें आसल्या देखून सम्याक अर्घान दिवन म्हणया केदो वर्तो देव आमसो केदो वर्तो देव आमसो सगळा म्हणया केदो वर्तो देव आमसो केदो वर्तो देव आमसो अनमोल विनामान करतात स्वर्ग संसार वाकणतात केदो वर्तो देव आमसो अनबडवे नामान करतात स्वर्ग संसार वाकणतात केदो वर्तो देव आमचे हात उबारे आणि म्हणया केदो वर्तो देव आमसो सांगत केदो वर्तो देव आमसो केदो वर्तो देव आमसो केदो वर्तो देव आमसो सकणा केदो देव आमसो केदो वर्तो देव आमसो केदो वर्तो देव आमसो केदो वर्तो देव आमसो त्या देवा नमन करया त्या देवाची स्तुती करया त्या देवा अर्घां दिव्या केदो वर्तो देव आमसो त्या देवा नमन त्या देवा नमन करया स्तुती त्या देवाची स्तुती करया अर्घां त्या देवा अर्घां दिव्या केदो वर्तो देव आमसो परत म्हणया त्या देवा नमन करया त्या देवाची स्तुती करया त्या देवा अर्घां दिव्या केदो वर्तो देव आमसो आमी गाव्या अल्लेलुया आमी गाव्या अल्लेलुया आमी गाव्या अल्लेलुया होसाना आमी गाव्या होसाना आमी गाव्या होसाना आमी गाव्या होसाना आमी गाव्या होसाना आमी त्या वरत्या देवा ताळयो भेटून आमी दिया सगळ्यांक चोरांक चोरांक
आनंदा एक निगडी बर बसा मोगाचा भाऊ बहिणीनो रेतिरेक आयला तुमकां समेस्ताक हांव देव बरो दीस मागता आनी स्वागत म्हणटा आज सोनवार तुमकां काम आसलें जावं करो तुमचें सकळ काम कुशीक दवरन वो अर्द दीस देवाच्या वतार आयकूंक आनी नियाळ करूंक आराधन करूंक सक्रमेंतांत वेलंकटी सायबीचे नवेन करूंक हांगासर तुमी आयलात वो वेळ जेजूक तुमी दिला आनी आमचो देव कोणायसो रिणकारी जायना आमी ताका दिल्ल्याच्या की शंबर वांट्यांनी तो आमकां फाटीन दिता वो वेळ तुमी ताका दिल्ले खातीर खंडीत जावन तो तुमकां शांती दितलो समाधान दितलो तुमी जायती तेसांवां घेवन हांगासर आयल्यात तुमच्या काळजाचे विनवण घेवन तुमच्या काळजाचे अतिरेक घेवन हांगासर तुमी आयल्यात आनी भावार्थान आयिल्ल्यांक जेजू खाली हातांनी फाटीन धाडिना तुमकांय फाटीन धाडिना खंडी जावन तुमच्या विनवणेचेर तुमच्या काळजाच्या अतिरेकाचेर तुमच्या तेसांवांचेर ताचे आशिर्वादां घालतलो तुमकां तुमच्या कुटुंबाच्या सनांक शांती समाधान बरी भलायकी खंडी जावन दितलो हें जावन आसा आमचें मागणें मोगाचें नांव तुमकां हांव स्वागत म्हणटा तशेंच आयचे रेतीर सोलोन व्हरोंक आमच्या मदें आसात मनादेक बाप आब्राम डिसोजा ताका मोगान आमी आबू म्हणटा हांव आबू पदरा म्हणटा हांव मुल्की जावन ते आयल्या तुमकां वळख आसा हांवें तुमकां वळख करीचें म्हणना साबार पोटी तुमी मुल्की गेल्या जावं करो आनी तांकां तुमी आयकलां टिवीचेर युट्यूबाचेर तशेंच मुल्की हांगासर ते आयला ते रेतीर सोलोन व्हरोंक तुमच्या समेस्तांच्या नांवी तांकां हांव स्वागत म्हणटा देव बरें करूं फादर बॅप्टिस्ट मॅनेजर्स फोडा मोगान आमकां समेस्तांक तुमी स्वागत केल्ल्याक तळये पेटोवन आमी वेगार बापांक देव बरें करूं म्हणटा हांव देवाचे विसणार आशिर्वादांचेर मागता हांव ते ह्या पुण्यक्षेत्राक आयल्या उपरांत हांगासर वरती आध्यात्मीक वाडवळ जाल्या चड आनी चड लोकांक बरेंपण लाभलां मरियमय द्वारी देवाक आमी अर्घ आनी होकलाब दिव्या तुमकांय हर एकल्यांक हांव काळजान धावन मानान घनान आनी वर्त्या सन्मानान तुमकां हांगासर हांव स्वागत करता तळये पेटोवन आमी एकामेकाक स्वागत करया एकामेकाक पळोवया आनी म्हणया हात जोडून म्हणया नमन करया प्रणाम करया देव बरो दीस म्हूण सांगा देव बरो दीस तुमकां समेस्तां हर एकल्यांक देव बरो दीस म्हणा एक हात वयर कर हाय म्हणा थोड्यांक हाय म्हळ्यार बरें लागता एक हांसो दिया तांकां संतोश जाता एक हांसो दिया वेरी गूड दावो हात वयर कर न्ही म्हणा प्रेज द लॉर्ड म्हणा प्रेज द लॉर्ड अर्गां बापा होकलाब जेजू झेई झेई पवित्रात्म्याक आज सोनवर असो दीस मोरयेमेच्या कथावेळीन काळजा समर्पिल्लो दीस आनी स्टेला मारीस दर्या सुकूर मोरयेमेच्या ह्या पुण्याक्षेत्राक येवचें भाग म्हजें आनी तुजें जावन आसा आमकां देवान संवसाराच्या स्थापने आदींच विचून काडलां आमच्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच आमकां नांवान देवान आपयलां आज आमी सांगाता मेळ्ळा जंय एक कुटुंब कशें आमी सर एक कुटुंबाचे सांदे कित्याक देवा बापान ताच्या मोगान आमकां सांगाता हाडलां कित्याक देवच आमचो आसरो आनी कोटें देखून किर्तनाच्या बुकान साळीस आनी स अवसरान पयल्या वळीर आमी अशें वाचता साम 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ आमचें बोळ कश्टा आकांताच्या वेळार आकांताच्या वेळार आधार दिवंक आमकां आधार दिवंक सदांच तयार सदांच तयार म्हाका त्या देवाच्या हजरपणांत आमी आयल्यांव आनी आज सांतीसेम त्रिंदादीचें फेस्त पासकांचो काळ अखेर जाल्लोच आमी सांतीसेम त्रिंदादीचें फेस्त आमी आचर्शितांव देखून सांतीसेम त्रिंदादीक मान कर अर्घां होगलाब दिवन आराधन कर आयचे रेतेर आमी आरंभ करया धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया Jai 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 Povitatmya Jai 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 Triyek Deva Jai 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 Povitatmya Jai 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 Triyek Deva Jai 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 Danya Deva Jai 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 Kristaraya Jai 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 Povitatmya Jai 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 Triyek Deva Jai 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 Povitatmya Jai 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 Triyek Deva
दीसु देला आमका दीसु देला आमका दीसु देला आईसो दीसु देला आमका दीसु देला आईसो दीसु देला आमका सर्व मेलोन गव्यां गीत सर्वेस पोराक चे चे सर्व मेलोन गव्यां गीत सर्वेस पोराक चे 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 दनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 दनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 ओ वितज्ञा जय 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 त्रिये देवा जय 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 ओ वितज्ञा जय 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 त्रिये देवा एक फावटी हात वयर कांताळे बेटी आमी आमच्या कुडीक व्यायाम जाता आमच्या हातांक व्यायाम जाता देव आमच्या हातांची सर पिडा गूण करता आमचे हात समया भेटोवन दिव्या आमचे सगळी कूड बावळे आनी भुजां गोमटी आनी बेंकट आनी पाट अर्दे आनी पोट बेंकट आनी पाय सगळे देवा भेटोवन दिव्या मोग केला आमसो मोग दिला आमका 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 कळ संतावन गव्या आम्ही सर्वेस पोराक छे छे कळ संतावन गव्या आम्ही सर्वेस पोराक छे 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 दनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 दनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 त्रिये देवा जय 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 पवित्रज्ञा जय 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 त्रिये देवा परतने अपनी हाथ वैर कर एक राउंड गुविया बड़ा सकड़ा हमें पड़ो या सकड़ी इगर्स हमें पड़ो या वही पड़ो या इतना परे भाग्य आसा पत्का आमची बुक सुन स्वीकार केला आमका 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 कल्त्या मनन गव्या आम्ही सर्वे स्वराक छे छे कल्त्या मनन गव्या आम्ही सर्वे स्वराक छे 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 दुनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 दनिया देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्या जय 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 त्रिये देवा जय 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 पवित्रत्या जय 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 त्रिये देवा Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. कशी आसा तुम्ही सगळी सगळी बरी आसात गी एकामेका विचारा बरी आसात गी म्हणी सारा बरी आसात गी हां बरी नासल्यार स्टेला मारीस आमची स्टेला मरी सायबीण मागोवन तुमकां बरी भलायकी दंड दिता समी जेजू तुमकां गूण करता
पवित्र आत्मा आज बरें करता सर्गेसो देव बाप तुमकां बरें करता जे कितें मागों तुमी हांगासर आयल्यात तें सगळें देव तुमकां दितलो देखून ताळयो पेटोवन भावार्थान आनी विश्वासान देवा गर्गान ह्यो क्लाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कोणें विचारल्यार तुमी कशीं आसात म्हळ्यार कितें म्हणटा तुमी बरीं आसा म्हूण सांगतात की तुमी तुमचे सगळे कश्ट सांगनात कित्याक जायते कश्ट आसात न्ही जायते तत्वार आसात जायते समस्या आसात कोणा लागीं सांगाचें आमी देवा लागीं आमी सांगाचें देखून देवाक आमकां आमी भेटोवन दिसय जेजू जेजू तूं म्हजो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय हें आमी गीत गावया जायत गी एक्शन सॉंग करया इतले हात पांय सडील जातात आमच्या जिवितान आमकां जायतें टेन्शन आसा न्ही टेन्शन आसल्या कारण जाता पेन्शन मेळटा टेन्शन आसल्यार पेन्शन वय पयशांचें पेन्शन मेळ्ळ्यार व्हडलीं बारी बरें पयशांचें पेन्शन मेळना टेन्शन गेल्यार काल मेळटा बुजान दुखू स्पॉन्डिलायटीस गोमटी दुखू आं तकली पडापड कान आयकनांत वटिगो दोळ्यांची दिश्ट उणें जाता एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी गांठी गांठी दुखच्यो वा आनी जिरवण सारकी जायना जावची देखून मोगाच्यान आमी टेन्शन सगळें कोणाक समर्पण दिवया सोम्याक समर्पण दिवया ताका म्हणटात ओन्ली अटेन्शन नॉन टेन्शन सांगा ओन्ली अटेन्शन नॉन टेन्शन एकामेकां सांगा ओन्ली अटेन्शन नॉन टेन्शन आं देखून जेजूक आमी म्हणया जेजू जेजू रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय आं जेजू आमच्या सांगात आसल्यार बरो कसलेय कश्ट आसूं दी कोणेंय आमकां सण गेला जावंक बरो म्हाकाची मनशां आमकां सण गेल्यांत ह्या मरण पावल्यांत ह्या कश्टां संकश्टां संपडल्यां पूण जेजू आमच्या सांगात आसल्यार बरो देखून आमी म्हणचे म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पांयांनी आसा सांगा म्हज्या हातांनी आसा म्हज्या पांयांनी आसा सोलोम तो शिकयता सोलोम तूं शिकयता व्हेरी गूड आमच्या कश्टांनी आसा आमच्या दुखांनी आसा आमच्या कश्टांनी आसा आमच्या दुखांनी आसा दुखांनी कोता आसा न्ही रडोंक येता न्ही तुमकां आं आशिल्लें रडल्या जालें न्हय गे आं हसोंक तो शिकयता सांगा हसोंक तो शिकयता हसोंक तो शिकयता तो म्हजे थंय आसा सांगा तो तुजे थंय आसा तोणी जाणा मस्त कश्टांत आसा दुखांत आसा एकामेकां पळोवन येयले हांसया तांकां म्हणा तो तुजे थंय आसा सांगा तो तुजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा सर्वान थंय जी येता सर्वान थंय तुजी येता हात बावळे येयले घट जाल्यात एकामेकां पळया कोणी करतात की ना पळया सर्वान थंय जी येता सांगा अशें करा सर्वान थंय जी येता ताज्या उपरांत कितें आसा आनी कितें आसा की म्हज्या कश्टांनी म्हज्या दुखांनी जालें तिनूच न्हय ओके ओके रेडी 1 2 3 आतां एक्शन सॉंग इल्ले पांय उखला पळय इल्ले एक्सरसायज बरें तुमच्या पांयां इल्ले पेंगडाले आ जेजू जेजू रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायांचो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायांचो राय जेजू तूं म्हाका जाय तूं म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा सर्वांत जी येता तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा तो म्हजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा सर्वांत जी येता जेजू जेजू रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू जेजू रायांचो राय जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा आसा तो सांबाळटा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा म्हज्या कश्टांनी आसा म्हज्या दुखांनी आसा
हसों तो शिकायता जीसु प्रयासो राय जीसु तुमा कसाय जीसु प्रयासो राय जीसु तुमा कसाय ओचा हातानी आसा ओचा पायानी आसा ओचा हातानी आसा ओचा पायानी आसा माक सोलों तो शिकायता ओचा हातानी आसा ओचा पायानी आसा ओचा हातानी आसा ओचा पायानी आसा अवो तो शिकायता जेसु रायां सोराय जेसु तुमा कसा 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 Hallelujah, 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 आतां आमी देवाचें उतर आयकोवचें पयलें पवित्रात्म्याच्या अभिशेका खातीर मागया स्वादीक आत्म्या पवित्रात्म्या म्हणून आमी पवित्रात्म्या लागीं लालेवन मागया तो पवित्रात्मा आमचेर येतस तो आमकां संपूर्ण परिपूर्ण सताक अनुभवयतलो देवाचें उतर आमकां भरेंकन विवर्शितलो आनी देवाच्या उतरां प्रकार जियोंक आमकां पवित्रात्मा बोळ आनी सकत दितलो आनी आयच्या दिसा पवित्रात्मा आमचे थंय अजापां विजमितां बरी भलायकी आनी आशिर्वादां शिवर जें कितें आमी मागतात तें सगळें आमकां मेळ अशें करतलो देखून सगळीं मोगाच्यान आमी दोळे धांपया दोनी आमचे हात उक्ते धरया आनी भावार्थान आनी विस्वासान आमी आतां मागया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्गींच्या देवा बापा सर्गींच्या देवा बापा या भोव पवित्र जाग्यार या भोव पवित्र जाग्यार तुवें म्हाका आपोवन हाडलाय म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत तूं वर्ती अजापां करूंक आशेताय वर्ती अजापां करूंक आशेताय म्हाका तूं रुपांतर करूंक आशेताय रुपांतर करूंक आशेताय म्हज्या लागीं तूं उलोवंक आशेताय म्हज्या लागीं तूं उलोवंक आशेताय म्हजी सर पातकां बोगसून म्हजी सर पातकां बोगसून म्हाका चड आनी चड आमकां चड आनी भाग्यवंत करूंक तूं आशेताय भाग्यवंत करूंक तूं आशेताय हांव म्हाकाच तुज्या हातांत समर्पण तुज्या हातांत समर्पण तूं सर पदवेदार सर पदवेदार आनी सर सत्यवंत सर सत्यवंत म्हण हांव वळखोवन घेता वळखोवन घेता तुका असाध्य म्हणजे कितेंच ना साध्य नातलें कितेंच ना एक उतर उलयल्यार एक उतर उलयल्यार पुरो म्हजी पिडा गूण जाता म्हजी पिडा गूण हळू जाता कश्ट हळू जाता म्हज्या कुटुंबाचेर तूं आशिर्वाद घालता कुटुंबाचेर तूं आशिर्वाद घालता म्हज्या कुटुंबाच्या सर भुरग्यांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सकळ भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर तरणाट्यांचेर सर प्रायवंतांचेर सर प्रायवंतांचेर आशीर्वाद घालताय तूं आशीर्वाद घालताय सर आमच्या गरजांनी तूं पावताय सर आमच्या गरजांनी तूं पावताय सर्गींच्या बापा सर्गींच्या बापा आज सांती सेम त्रिंदादीचे आज सांती सेम त्रिंदादीचे आम्ही करता असताना फेस्त आम्ही आचरण तुझ्या त्या सांती सेम त्रिंदादीक सांती सेम त्रिंदादीक हांव म्हाका तुका समर्पण दिता तुका समर्पण दिता हांव म्हज्या कुटुंबाक हांव समर्पण दिता म्हज्या कुटुंबाक समर्पण दिता म्हजो फुडार हांव तुका समर्पण दिता फुडार तुका समर्पण दिता म्हजे व्यापार वैवट तुका समर्पण दिता व्यापार वैवट तुका समर्पण म्हजे सर्वस्व तुका समर्पण दिता सर्वस म्हणजे तुका समर्पण म्हजेर आशीर्वाद घाले म्हजेर आशीर्वाद घाल म्हजेर तुजो आशीर्वाद घाले म्हजे तुजो हालेलुया हालेलुया होसान्ना होसान्ना हालेलुया हालेलुया तानियोन आणि लाल पानसंकु 145 145
स्वाधिकतम्या पवित्रतम्या वेगिंस्तो देवो ये स्वाधिकतम्या पवित्रतम्या वेगिंस्तो देवो ये स्वाधिकतम्या दैविकतम्या मोजे तैराओ ये स्वाधिकतम्या स्वाधिकतम्या पवित्रतम्या वेगिंस्तो देवो ये स्वाधिकतम्या पवित्रतम्या मोजे तैराओ ये बापन पाट इलेला पवित्रज्ञा जेजुन बास इलेला पवित्रज्ञा गम दूतां देर दिल्या पवित्रज्ञा प्रवाद्यां प्रेरंतु पवित्रज्ञा बापन बापन पाट इलेला पवित्रज्ञा जेसुन बासिलेला पवित्रज्ञा धर्म दूतां देर दिल्या पवित्रज्ञा प्रवाद्यां प्रेरंतु पवित्रज्ञा स्वाधिकतम्या पवित्रज्ञा वेगिंस्तो देवो ये स्वाधिकतम्या दैविकतम्या मुझे तैराओ तुये दौड़े दामपुन लाले वन मागा मुझे तैराओ उनकी पवित्रत्म्या मुझे तै वस्ती करूंगी पवित्रत्म्या मागा तो सलोन वरूंगी पवित्रत्म्या मुझे लगी वो लोंगी पवित्रत्म्या मागा रूपांतर करूंगी पवित्रत्म्या मागा गुण करूंगी देवाच्या राज्या खातीर आम्ही जियो आम्ही सगळां भोगसूंक आनी सगळां लागी राजी जावं देवाचें उतर वासूंक आनी भक्तीवन जावं थोडा उमेदीन म्हजें जिवीत जियो हे पवित्रात्म्या देवन हे पवित्रात्म्या विस्मित भूतेनार पवित्रात्म्या जीविताची पवित्रात्म्या मलायके दातारा पवित्रत्म्या विस्मित बोधेना पवित्रत्म्या जीविताची पवित्रत्म्या बलायके दातारा पवित्रत्म्या सदा काळजीचा पवित्रत्म्या स्वाधिकतम्या पवित्रतम्या वेगिंस्तो देवो ये स्वाधिकतम्या पवित्रतम्या मोजे तैराओ ये स्वाधिकतम्या पवित्रतम्या वेगिंस्तो देवो स्वाधिकतम्या दैविकतम्या मुझे तैराओ ये मुझे तैराओ ये सदा स्तुराओ ये हालेलुया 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 हालेलुया
मरिये मोगाळी में पवित्रात्म्यान तुजेर सावळी गेली आनी पवित्रात्म्या तुवें देवाचें उतर तुवें आयकली आनी त्या देवाच्या उतरांत तुवें खालती मानगली आबळे हांव समयाची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं जशें तुवें म्हळें मागीर आमी हरी एकल्यांनी आमच्या जिवितांत तशें सांगूंक आमच्या पासत विनती कर मये नमान मोरये महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वदा आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हरगा बापाक होगळाप जेजू छै छै पवित्र आत्म्या हालेलुया होसन्ना हालेलुया दैकन बसात मगाचे नो गेल्या त्या आयतारा दिसा आमी फेंतेकोस्ताचे फेस्त आचरशिले आनी आज आमी सांतिसीम त्रिंदादीची परब आचरशिता पास्कांचें वर्तें बेळें जावन आसा पेंतेकोस्तसो पावस आनी सांतिसीम त्रिंदादीचें सत आमकां उगडापें जावचें पवित्र आत्म्याच्या त्या अभिशेकाक आमी पेंतेकोस्त म्हणटात पेंतेकोस्तचें फेस्त केल्ल्या वेळार आमी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी अनुभव करतात आनी पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी अनुभव करतासतना आमी पवित्र आत्म्या लागीं उलोवंक लागतात आनी पवित्र आत्मा आमच्या लागीं उलयता आनी अशें पवित्र आत्मा आनी आमच्या मदें संवाद चलता कम्युनिकेशन आमच्या मदें संबंद वाडता पवित्र आत्म्या आनी आमच्या मदें एक रिलेशनशीप आसा जाता आनी आमकां पवित्र आत्मो चलोन व्हरता हरी एका क्रिस्तांवाक हरी एका कॅथोलिकाक पवित्र आत्म्यान चलोन व्हरी जायी हरी एकल्या लागीं पवित्र आत्म्यान उलय जायी आनी हरी एका कॅथोलिकान हरी एका क्रिस्तांवान पवित्र आत्म्या लागीं उलय जायी पवित्र आत्म्या लागीं उलयल्ल्या वेळार पवित्र आत्मो म्हाका तुका उगडापें करता तें वर्तें सत देव जावन आसा सांतिसीम त्रिंदाद देव म्हळ्यार देव बाप देव म्हळ्यार देव पूत देव म्हळ्यार देव पवित्र आत्मो हे तिगी जण संपूर्ण तरान त्या देवपणांत एकवटान आसात ते जावन आसा सांतिसीम त्रिंदाद ताळये पेटोवन देवा गर्ग आनी हुकलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचे न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा तुमकां पवित्र आत्म्याचो अनुभव जालो गी विचारता विचार येत गी जालो गी जालो जाल्यार एक हात वयर करा जालो म्हूण सांगा एक हात वयर करा जालो गी ना आमकां हरी एकल्यान पवित्र आत्म्याचो अनुभव जाला जाला की ना हात वयर करा जाला गी आं आनी एक हात वयर कंताळी पेटोवन देवा करका आनी होकलाप दे हालेलुया थोड्यांक इल्लो जालो जावंक पुरो थोड्यांक इल्लो व्हडलो फोड मापान जालो जावंक पुरो आनी थोड्यांक भरपूर मापान जालो जावंक पुरो पूण हरी एकल्यांक आमकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाला आनी जाल्यार पावना आमी पवित्र आत्म्या लागीं उलय जाय पवित्र आत्म्यान आमच्या लागीं उलय जाय आनी पवित्र आत्म्यान आमकां चलोन व्हरी जाय आज त्या विशयांत आमी नियाळ करया पवित्र आत्म्यान आमच्या लागीं उलय जाय तुमच्या लागीं पवित्र आत्मा उलयला गी म्हज्या लागीं पवित्र आत्मा उलयला तुमच्या लागीं पवित्र आत्मा उलयला गी सांगा होय म्हणा या न्हय म्हणा सांगा होय म्हणा एक फुडें कोण होय म्हणटा जोरान एक फुडें सांगा होय पवित्र आत्मा म्हज्या लागीं उलयला सांगा होय पवित्र आत्मा म्हज्या लागीं उलयला कोणा लागीं उलोवंक ना ती व्हडल्यान म्हणा न्हय पवित्र आत्मा म्हज्या लागीं उलोवंक ना सांगा न्हय पवित्र आत्मा म्हज्या लागीं उलोवंक ना मोगाचे आमकां पवित्र पुस्तकांत जायते धाकले आसात पवित्र आत्मा उलयलो पर्ण तेस्तमेंत आमी उक्त केल्यार
थंयसर रायांचो दुसरो बूक आमी काडल्यार थंयसर दुसऱ्या वसवरांत नव्या वळीर आमी अशें वाचता टू किंग्स चॅप्टर 2:9 येलिशा आनी येलिया पलतडी पावतस येलियान येलिशाक म्हळें म्हाका तुजे सचिलो काडून पयस व्हरचे आदी हांवें तुका कितें करूंक जाय तें सांग येलिशान जाप दिली तुज्या आत्म्याचो दोडो वांटो म्हाका मेळो प्रेज द लॉर्ड तुमी प्रेज द लॉर्ड म्हणटना सकाळीं नस्तो केल्ल्या बरी दिसना नस्तो केला गे तुमी केला गे आं हांगासर तुमी प्रेज द लॉर्ड म्हणटना कित्याक प्रेज द लॉर्ड म्हणजे कसो आसाय तुमकां थोडी जाणां पुरासणान आयल्यान थोडीं खंतीन आयल्यान थोडीं बेजारायन आयल्यान तांकां एक फावटी हालीच जायना जाल्यार तीं खंतीन बेजारायनच फाटी वेतात तेका तुमी प्रेज द लॉर्ड म्हणटना देगेन आसलें खंतीन आसल्यान की एक फावटी कितें जायचय उमेद येजय प्रेरणा येजय संतोश जायचय बरें पडला बाजय देखून ताका व्हडल्यान सांगा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सांगा येलिया आनी येलिशा पलतडी पावतस येलिया आनी येलिशाक म्हळें म्हाका तुजे सरशिलो काडून पयस व्हरच्या आदीं हांवें तुका कितें करूंक जाय तें सांग येलिशान जाप दिली तुज्या आत्म्याचो दोडो वांटो म्हाका मेळोन दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाजनो म्हाजे लागीं तुजे लागीं पवित्र आत्म्यान उलयजय आनी उलयलें म्हाका तुका स्पश्ट समजचें जाल्यार म्हज्या तुज्या काळजांत आसा जी ती आशा म्हाका दोड्या वांट्यान पवित्र आत्मा मेळाची येलियाक विशेश पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मेळिल्लो देखून तो आहाब रायाक सांगूंक शकता ज्या देवाचो हांव जावन आसा ज्या देवाची हांव सेवा करतां त्या देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां आनी हांव सांगय पर्यंत 3.5 वर्सां आमच्या ह्या इज्रायल गांवांत पावस येवचो ना एक शेण पावस आसो तेंबो सयत पडचो ना येलियान सांगिल्ल्या बरें जालें कित्याक पवित्र आत्मो येलिया लागीं उलयलो आनी येलिया आहाब राया लागीं उलयलो आनी उपरांत आमी जाणा परतून तो देवाचो संदेश रायाक म्हणटा आतां राया तूं धांव तुज्या रावळ्याराक कित्याक सर्वेस्पर देव आतां पावस चडसो आसा 3.5 वर्सां उपरांत उलयलो ताज्या मदेकांत आमी जाणाव तो जारेपता गेलो सिदोन गांवाक तो गेलो थंयसर दुकोळ पडलेलो थंयसर एक विधव स्त्री इल्ली लांकडां एकठांय करून आपल्या पुता सांगता अकरेची भाकरी भाजून ती मोरोंक तयार जाल्ली त्या वेळार येलिया तिच्या लागीं म्हणटा तूं वस आनी पयलें म्हाका एक भाकरी करून हाड दी जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता तुज्या भरणींतलें पीठ खाली जावचें ना तुज्या शिस्तल्यांचें तें तेल अखेर जावचें ना ताळयो भेटोन देवा गर्गान ह्यो गुलाब दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगजनो पवित्र आत्मा तुजे थंय येता आसतना देव तुज्या लागीं उलोवंसो तुका तो आयकता देव तुज्या लागीं उलयता तूं देवा लागीं उलयता आसतना तुजें उतर देव आयकता आनी देवाच्या संबंदांत देवाच्या एकवटांत तूं जियेताय येलिया सरकार सोडून वेच्या पयलें ताज्या पाटलावदार जावन आसल्या येलिशाक तो विचारता हांवें देवा लागीं वेच्या पयलें तुका कितें जाय तूं विचार येलिशान जायते सांगती विचार येत आसले तुज्या लागीं आसले इल्लें भांगार दी तुज्या लागीं आसा कितें जागो आसल्या म्हज्या नांवार कर म्हणटात न्ही तुमी म्हणटात गी ह्या तुज्या बँकाचें खालें आसल्यार म्हाका हे नॉमिनी घाल या तुजी वस्तुरान तुका नाका जाल्यार म्हाका दी बरी बरी वस्तुरान तुवें घालून हांवें जाल्यार नवीन हाडून घरान दवरल्यान जाल्यार म्हाका सांग ह्या तुजे कोण जे नावाडदीक मनीस आसा तांचो येयल्लें म्हाका इल्ली कुमक जाय या म्हज्या भुरग्यांक तें जाय म्हज्या घोवाक हें जाय म्हज्या बायलेक जाय म्हज्या कुटुंबाक जाय अशें विचारते आसल्यात या तुजें घर तूं सोडून येताय न्ही म्हाका दी असलें कांयच ताणें विचारना म्हाका दोड्या वांट्यान पवित्र आत्मा मेळोन दी आनी आमी जाणा म्हाका जाणा कसो दोड्या वांट्यान पवित्र आत्मा येली येलिशाक मेळ्ळो येलियान केल्ल्या त्या की वर्ती अजापां येलिशांनी केली म्हज्या तुज्या जिवितांत जर तर पवित्र आत्मा सताळो आयकचे जाल्यार म्हाका जनो आमी कितें करूंक जाय हेब्रेब घरां बरयलें पत्र काडा थंयसर पयलो अवसर नवी बोल हेब्रोज चॅप्टर 1:9 हांगासर देवाचें उतर म्हणटा नितीसो तुवें मोग केलोय अनितीसो तुवें द्वेश केलोय देखुनूच देवान तुज्या देवाक देवान तुका विंचून काडन माखला आनी तुज्या सांगाता सांगा त्या प्रास तुका उंच उबारला गौरवाच्या संतोशान तुका भरला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावा म्हज्या भयणी जर तर तुका पवित्र आत्मो जाय तुवें कितें करूंक आसा नितीसो तुवें मोग करी जय अनितीसो तुवें द्वेश करी जय हिब्रूज चॅप्टर 1:9 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा
नितीसो तुवें मोग केलो ए अनितीसो तुवें द्वेष केलो ए देखुनूच देवान तुज्या देवान तुका विंसून काडन माकला आनी तुज्या सांगात्या प्रास तुका उंच उबारला गावरावाच्या संतोषान तुका भरला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एफेसकारां बरयलें पत्र आमी काडया 34:30-31 एफेशियन्स चॅप्टर 4:30-31 म्हाका जेन्ना देवाचें उतर हांव एका उपरांत एक दिता तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसल्यार तुमी उक्त करा या नोटबूक आसल्यार तुमी बरोवन काण घ्या घरा वचून तुमी वाचा पवित्रात्म्यान तुमच्या लागीं उलयचें जाल्यार आनी तुमी उलयल्लें पवित्रात्म्या थंय देवाक वचून पावचें जाल्यार देवा थंय संबंद दवरचे जाल्यार संपर्क दवरचे जाल्यार देवा लागीं संवाद चलयचे जाल्यार कितें गरजेचें आमकां तें थंयसर समजता. एफेसियन्स चॅप्टर 4:30-31 देवाच्या पवित्र आत्म्याचें मौन तुमी दुखयनाकात. म्हज्या उपरांत सांगा पवित्र आत्म्याचें मौन तुमी दुखयनाकात. मोगाच्या तुमी शेजारच्यांचें मौन दुखयलां ताच्या लागीं उलोवंक जाता तुमकां जायना. तुज्या सासूमायेचें मौन दुखयल्यार मागीर उपरांत उलोवंक जाता. तुज्या सुनेचें मौन दुखयल्या उपरांत हांव तुका म्हजें दुये बरी करता आनी म्हजी दुस्सू म्हूण सांगल्यार एक पटी दुखयल्यार बरो उपरांत सून तुवें सांगलें आयकना आयकता गे देखून म्हाका जेन्ना कितें करूं नजो तुवें मौन दुखोवं नजो. कोणाचें मौन दुखोवं नजो पवित्र आत्म्याचें मौन तुमी दुखयनाकात. कित्याक आमकां सुटका दिवच्या आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळीत जावच्या खातीर त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या आपल्या आमकां सत उगडापे जायचय सोडवण आपणायचय शांती सेम त्रिंदातीचें सत आमकां उगडापे जायचय आमी आमच्या जिवितांत पवित्र भाग्यवंत जिणी जियेचय आमकां पवित्रात्म्याची गरज आसा. देवान आमचेर पवित्रात्म्याची मोर मारल्या पवित्र आत्म्या मारिफा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच वाटेन आमी सर्ग आपणावंक जायना. देखून पवित्र आत्म्या दुखयनाकात. कशें आमी पवित्र आत्म्या दुखयता 30:1 आमी वाचता दुस्मानकाय राग आनी क्रोध सांडा हांकारी उलोवणे निस्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळें तुमी पयस करा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा दुस्मानकाय राग आनी क्रोध सांडा हांकारी उलोवणे निस्कुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळें तुमी पयस करा. आनी 30:2 बदलाक एकामेका थंय दयाळ्यान आनी कणवळेन चला क्रिस्त थंय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यांत त्याच परी तुमी उदार मनाची जावन एकामेकाक बक्षिया. देखून मोगाच्या तुमकां पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जायचय पवित्र आत्म्या लागीं उलयचय आनी पवित्र आत्म्यान उलयल्लें तुमकां आयकचय जाल्यार कितें करीचय तुमी एकामेकाक बक्षिसय एकामेका लागीं राजी जायचय निस्कुचार म्हळ्यार गाळी सवे पोसणें उलोवणें उलोवचें दोड्या अर्थाचे शब्द उलोवचें बेबद्या सांगाता वेळ करसूंचो ह्या कोणाकोणाचें खोबरो उलोवचें कोणाकोणाची पातकां उलोवची हें मोगाचें आमी पयस करीचय. देखून मोगाचें एक घडी बर दोळे तांपा मोगाचें एक घडी बर दोळे तांपा आमी पवित्र आत्म्या दुखोवन आसा गी पवित्र आत्म्या लागीं बक्षणें म्हाका पवित्र आत्म्या हांव तुका दुखोवन आसा हांव तुका दुखयतां थोडे पटी हांव कितें उलयतां म्हूण हांव नेणा म्हाका राग येता आसतना हांव कितेंय उलयतां दोड्या हार्थाचे शब्द सांगता गाळी शिराप दितां पोसदें उलयतां पोसदें चिंतना मतीन दवरतां पोसदें उतरां उतरां पोसदें उतरां म्हज्या तोंडांत येतात म्हज्या काळजांत नाका जाल्लें वायट हळशीक भोगणां म्हज्या मत काळजांत येतात हांवें कितें करूं नजो तसले संगती हांव करतां तसल्या जाग्याक हांव वेतां पवित्र आत्म्या म्हाका तूं बक्षी हे पवित्र आत्म्या म्हाका बक्षी तुज्या त्या उज्यान म्हाका धुवन नितळ कर हांव संतीसीम त्रिंदादीचें मंदीर जावन आसा म्हज्या काळजांत संतीसीम त्रिंदाद वस्ती करूंक आशेता देखून पवित्र आत्म्या म्हाका पवित्र कर आजच एक नवें जिवीत जियोंक म्हाका फोव कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाचें धर्मदूताचें कृत्यां बुकान 7:50-1 Acts of the Apostles chapter 7:51 तुमी हट्टी मनाच्या न्हू तुमची काळजां धारूण जाल्यान कान दाड जाल्यात पवित्र आत्म्याक तुमी सदां आड रावतात तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले तशेंच तुमी करतात. पळ्या देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा व्हडल्या ताळ्यान म्हणा तुमी हट्टी मनाच्या न्हू तुमी हट्टी मनाच्या न्हू एकामेका पळोवन सांगा तुमी हट्टी मनाच्या न्हू सांगा तुमी न्ही तुमची शेजारची ती घरा लागीं आसा पळय ती आं तुमच्या कुटुंबाची ती गोवा गेल्या कुटुंबाची जायत गी ह्या बायले गेल्या कुटुंबाची तुमच्या कुटुंबाची न्ही जायत गी तुमी हट्टी मनाच्या न्हू तुमची काळजां धारूण जाल्यांत
तुमचे खान दाट जाल्यात, पवित्र आत्म्याक तुम्ही सदांच आड रावतात, तुमच्या पूर्वजांनी केल्ल्या तशेंच तुम्ही करतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें नांव आज एक आमी दृढ निर्धार करया. पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करतले. पवित्र आत्मा म्हाका तुका चलोन व्हरता आनी पवित्र आत्म्या ती एक नवें जिवीत घेता म्हण तेन्ना कितें करता पवित्र आत्मो, मोगाचें नांव तुज्या लागीं म्हज्या लागीं उलयता. उगडापणाच्या बुकान दुसऱ्या वसरान सातव्या वळीर, बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 2:7, उगडापणाचो बूक, पवित्र पुस्तकांत अकरेसो बूक, तुमचो पवित्र पुस्तक उक्त केल्यार अकरेसो बूक जावन आसा उगडापणाचो बूक. थंयसर आवस्वर 2:7, पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मोन आसा तो आयकूं. कितें म्हणटा देवाचें उतर? पवित्र आत्मो सांगा, पवित्र आत्मो, पवित्र आत्मो, पवित्र सभांक, पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक, सांगता तें आयकूंक मोन आसा तो, मोन आसा तो आयकोन दी, आयकोन दी. परतून थंयसर इकराव्या वळीर कितें बरयलां पळया, इकरावी वळ verse 11, पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मोन आसा तो आयकूंक. जैते वंशल्यांक दुसरे दोन पावटी थंयसर सांगला, कितले पावटी सांगला? दोन पावटी. आतां तिसरे पावटी परतून 17व्या वळीर, परतून 17व्या वळीर वास, पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मोन आसा तो आयकूंक. मुंदरसून थंयसर आसा जैते वन जातल्यांक कितें राखून आसा गे म्हण. तुवें जैते वन जावचें म्हळ्यार कितें? पवित्र सभांक पवित्र आत्मो कितें सांगूंक आशेता तें तुवें आयकल्ल्या वेळार मात्र तुज्या आध्यात्मीक जिवितांत तूं जैते वन जाता. ताळी भेटोवन देवाकार गाणी उखला दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तुमी आसात गे म्हज्या सांगता, आसात गे क्रिस्तांव जिणयेंत जैते वन जावचें म्हळ्यार व्हडलें घर बांदचें न्ही, 4 कोटांचें 5 कोटांचें घर बांदचें न्ही, जागो काण घेवचो न्ही, बँकांत लॉकरांत जायते भांगार थंयसर वजरां कांदो वचचें न्ही, FD कांदो व्हरचें न्ही. आमी मरच्या पयलें कितें करीजय? पवित्र सभांक पवित्र आत्मो कितें सांगूंक आशेता तें हांवें तुवें आयकोवचें. जर तर पवित्र आत्मो उलयता आसतना तुका म्हाका आयकना आमी जैते वंत जायना. देखून स्वामी जेजूय सुवार्थ प्रगट करता आसतना थंयसर ओंपियाची ओपार तो सांगता आसतना कितें सांगता? मातेवाच्या वांजेलान 13:8 वळीर, Matthew 13, थंयसर त्या 13व्या वसरांत ओंपियाची ओपार तो सांगता. ओंपी ओंपीच गेलो, ओंपी ओंपियान ओंपलें तें बी, थोडें मार्गा सुवातेर पडलें आनी थोडे कांट्या सुवातेर पडलें आनी थोडे फातराच्या सुवातेर पडलें आनी थोडे बऱ्या सुवातेर पडलें. आनी अशें सांगून वेता आसतना त्या 8व्या वळीर स्वामी जेजू कितें म्हणटा पळया, verse 8, 8वी वळ, तुमकां कान आसा जाल्यार आयका. सांगा सकाळी, तुमकां कान आसा, एकामेका पळोवन सांगा, तुमकां कान आसा जाल्यार, कान आसात की ना? कान नातलो कोण म्हणी आसा गी? हें आयकताना म्हाका हांसो येवचें आलें. कान नातलो कोणी आसा गी? कान सगळ्यांक आसा, थोड्यांक बायले कान आसात, केले कान आसात, बायले कान आसात, नीज भितरले कान ना. एकलो सायकॅट्री पेशंट आसलो, सायकॅट्री पेशंट म्हळ्यार कोताय तुमकां, येयलो मानसीक पिडेस्त, तकलेन दिल्लो अस्कत आसलो, तो कितें करतलो? खंय गेल्यार ताणें वचें वणदी कसोन कान दिवन आयकोवचें, वय बूक मेळ्ळ्या पुरो अशें तर आयकोवचें, थोडे पटी धरनीर पडोन कान धरनीक लागोन आयकोवचें. ताका घरच्यांनी खंय खंय वयलें, त्या दाखतार लागीं वयलें, ह्या दाखतार लागीं वयलें, कोणा लागीं वयल्यार तो म्हणी सोडिना, तो वणदी कान दिवन आयकता, खांब्याक कान दिवन आयकता, बुकांक कान दिवन आयकता, हर एकाक कान दिवन कितलो वेळ म्हणना वरां घातल्यान आयकचें, तेंच ट्राय करचें, आयकता आयकूंक प्रयत्न करचें ताणें. देखून ताका एका पाद्रापा लागीं हाडलें. पाद्रापा लागीं हाडटा आसतना पाद्रापान चिंतलें, हाका कशें म्हणी करना हांव आतां. ताणें वणदीक धरणीक कान दिवन आयकूंचें रावयता म्हूण. देखून पाद्रापान ताका सांगलें, तूं कान दिवन आयकनाका, त्या वणदीन कांय आयकना, आयकता गी काणी, आयकता गी वणदी कान दिवन आयकल्या कितें म्हणी आयकता की तुमकां? आयकना. त्या खांब्याक कान दिवन आयकला कितें आयकता? खंय आयकना. तूं आनी मुखार खंय कान दवर न्हू, आयकूंक वसनाका म्हूण साहित्यान सांगलें. जाल्यार तो वसोन थंयसर सरपडोन धरनी कान दिवंक आयकूंक लागलो, तो मानसीक पिडेस्त. देखून पात्रापान एक उपाय चिंतलो, जर तर हो अशें आयकना जाल्यार हांवूय धरनी कान दिवन आयकता म्हूण ताच्या मुखार वसोन हो पात्रापी
सरपडोन ओमते पडोन धरनी कान दिवंक आयकूंक लागलो. जायतो वेळ आयकलो पाद्राक, एक पांच मिनटां पाद्राबा कांय आयकोना, तुमकां आयकना न्ही, ताकाय कांय आयकोना. मागीर उठलो आनी म्हणालो, आळे पळय तूं आयकताय देखून हांवें कान दिवन धरनीक आयकलें, पांच मिनटां आयकलें, म्हाका कांय आयकोना. तूं चिंताय तुका आयकता म्हणगी, इतले वर्सां जावन तूं आयकता, तुका कितें म्हणी आयकलां गी, कांय आयकना सायबा, तूं एक फावटी उठ म्हणटा आसना. तो म्हणालो, तो उठोन पाद्रा बाबडोन हांसोन हांसोन म्हणटा, कशें आयकोचें फादर, हांव गेल्या त्या 10-15 वर्सां जावन इतलें आयकता म्हाका आयकोना, आनी तूं आतां 5 मिनटांनी कान दिल्या तुका आयकता गी. हांव 10-15 वर्सां जावन कान दिवन आयकता म्हाका आयकना, आनी तूं 5 मिनटांनी तुका आयकूंक जाता गी. देखून म्हाका जनो, तुमी पवित्रात्म्याक आयकूंक प्रयत्न केल्यार 5 मिनटांनी तुमकां आयकना, 10 मिनटांनी आयकना, न्ही 10-15 वर्सां जावन आयकल्यारय तुमकां आयकना. आमचे मध्ये थोडी जाणां आसात 60-70-80 वर्सां जावन आयकतात, पूण म्हाका जेन्ना थोड्यांक पवित्रात्म्याचो ताळो आयकना, कित्याक पवित्रात्मो कसो उलयता हें समजसी. पवित्रात्म्याचो ताळो आयकत जाल्यार म्हाका जेन्ना आमी पयलें पवित्रात्म्याक विधेय जायसी, आमी पवित्रात्म्याक विधेय जायसी. पवित्रात्मो सामवेल प्रवादी लागीं उलयलो, कित्याक उलयलो, सामवेल प्रवादी देवाच्या पवित्रात्म्या विधेय जालो. सामवेलचो पयलो बूक 3:10 First Samuel 3:10 राती देवाचो ताळो आयकत आसतना सामवेल प्रवादी कितें म्हणटा, उलय सोमिया उलय, आयकता साकोर तुजो, सांग उलय सरस्परा तुजो सेवक आयकता. आमचो भाव जॉन डिसोजा फेरार्थान आयलो, तो जाल्यार बारी विधेय न्ही, बरें काय हांवें सांगलें आयकोन तो देवाचें उतर वाचता. आयकोन ताळी वाटोवन देवा गर्गा आनी उखलाप दिया, हालेलुया. म्हाका जनो, हांव आनी तूंय जर तर देवाचें उतर आयकता, हांव ताका विधेय जाता. विधेयपणाक इंग्लिशान म्हणटात ओबिडियन्स, आयकलां गी, ओबिडियन्स. ओबिडियन्स म्हणलो शब्द येता ओबिडियरे, म्हणल्या त्या मुळाव्या शब्दावन येता, मुळावो शब्द ओबिडियरे म्हळ्यार लिसन, आयकोनच्याक आमी म्हणटा हियर, HEAR, तांतू इयर आसा, इयर म्हळ्यार कान, HEAR, हियर. हियर म्हळ्यार कान दिवन आयकोचें, तें कान हातावन आयकोनच्याक हियर. लिसन म्हळ्यार मती तावन आयकोचें, आमच्या मती तावन आयकोचें, भोव गरजेचें. कित्याक सबार जावन एका कानांतावन आयकता आनी एका कानान सोडटात न्ही गी, आनी थोडीं जाणां आसा दोनीय कानान आयकोन तोंडांतल्यान सोडटात. आयकल्यार पावना, तें आयकल्लें आमच्या मेंदवाक वसोचय, मोनांत वसोचय, तें मोनांत रावसय, आमच्या काळजांत रावसय. सामवेल प्रवादी म्हणटा उलय सोमिया उलय, आयकता साकोर तुजो. आमी देवा लागीं संबंद दवरल्या वेळार देव आमचे लागीं उलयता, आनी देव कितें उलयता आमकां समजता, आनी आमच्या आमच्या काळजांत तें रमता, आनी आमच्या जिवितांत आमी तें जियोंक लागता. हांव सेमिनारीत आसतना हांव SVD पाद्र्याक आमचें शिकप आनी जाल्लें भोपालान, भोपाल म्हळ्यार मध्य प्रदेशाची राजधानी कॅपिटल, हांगा तावन जायतें पयस आसा. त्या दाळ हांगा तावन पॉयंट करून वचत जाल्यार हांव सेमिनारीत आसतना पयलीं आमकां ट्रेन आसली मँगलोर तावन ट्रेन, हें कोंकण रेल्वे नातलें 1984 हांव भोपाल वता आसतना मंगळुरान ट्रेन धरल्या, ती केरळा वचून तामिळनाडू वचून वयर वेतली, लगभग 4:30-5 वरांचे पॉयंट म्हळ्यार लगभग 2 दीस लागतले. आनी पॉयंटार वेता आसतना मंगळुरचे मातनी, केरळाचे, तामिळांची, आंध्राची, आनी मध्य प्रदेशाची, महाराष्ट्राची जायतो लोक आमकां मेळटलो. आनी त्या सगळ्या लोकां सांगता पॉयंट करता आसतना आमी उलोवचें आसलें, वळख करची भास येना जाल्यार मळ्याळम, तामीळ, तेलुगू इल्ली इल्ली उलोवन सवका आसा ती भास शिकोवन तांचे लागीं उलोवचें. अशें उलयता आसतना, ती म्हजे लागीं उलयता आसतना, हांव तांच्या लागीं उलयता आसतना आमच्या मदें संबंद जाता. आनी तशें जाल्ली थोडे इश्टागात आतांय उडास आसा, थंय हांगासर खंय मेळ्ळ्यार आमी उलयता, खंय अवकाश मेळ्ळ्यार फोनारी आमी उलयता. कितलें आमी उलयता, कितलें आमी आयकता, तितलो संबंद कितें जाता, गूण जाता. देखून पवित्रात्म्यान सांगिल्लें तुका आयकचें जाल्यार, म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, पवित्रात्म्यान सांगिल्लें तुका आयकचें जाल्यार, सांतीसीम त्रिंदादीचें सत तुका उगडापें जायचें जाल्यार, तुवें त्या पवित्रात्म्या लागीं संबंद दवरी जायी, तुवें पवित्रात्म्या लागीं उलय जायी, पवित्रात्म्यान उलयल्लें तुवें आयकजय, आनी पवित्रात्म्याचें एकवटान तुवें रावा जायी.
आनी पवित्रात्मा कसो मुझे लागीं तुझे लागीं उलयता. पयल्या सुवातेर पवित्रात्मा मुझे लागीं तुझे लागीं उलयता. देवाच्या उतरांद्वारे, थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड, देवाच्या उतरांद्वारे. फ्रांसीस सावेर आपल्या जिवितांत ग्रेस्त जायचे म्हणून फ्रांसाच्या होडल्या सयत फ्रारीस तसल्या एक नावाडदीक इस्कॉलांत तो शिकोन आसता. त्या कॉलेजीन शिकोन आसता आसतना देवाचें उतर ताका येता. फ्रांसीस फ्रांसीस जर तर तुवें सगळो संवसारचो जोडलोय म्हण चिंत्या, पूण तुजो आत्मो होगडायलो जाल्यार तुका कितें फायदो? लुकासो वांजेल 9:20-25. लूक चॅप्टर 9:25. सगळो संवसार तुवें जोडलो, हे आस्त बदीक जायतें कन दवरलांय, तुवें जाय तितलें वस्त्रां कन दवरलांय, भांगार कन दवरलांय, लॉकरान घालून दवरलांय, बँकान जायती एफडी कन दवरल्याय, पोस्ट ऑफिसान ती खंयसर दुडो जमोवन दवरलाय, थंयसर कॉपरेटीव सोसायटीन घालाय, हांगा घालाय, थंय जागो काण गेला, हांगा जागो काण गेलाय, तुजे लागीं जायतें आस्त बदीक आसा. पूण कितें ना, जर तर तुका पवित्रात्म्याचो ताळो आयकना, ह्या पवित्रात्म्या लागीं तूं उलयनाय, हो संवसार सोडून वेता आसतना हें सगळें तुका कित्याक उपकारतलें, कित्याक फायदो? हें उतर आयकल्ल्यानच सांत फ्रांसीस सावेर सगळो सुबदल्लो. देवाचें उतर आयकून सांत आगोस्तीन बदल्लो. देवाचें उतर आयकून मदर तेरेसा बदल्ली. देवाचो ताळो तिका आयकलो. देवाचें उतर आयकून इथियोपियाचो तो हिसडो, आमी धर्म तेज्या कृत्या बुकांत आमी वाचतां, तो पयंट नासलो, पूण इजाया प्रवादीचो बूक तो वाचता, तो कवळो उक्त करून वाचता आसतना सर्वेस्पोर देव ताज्या लागीं उलयलो. आनी उपरांत तो फिलीप भाग्यवंत फिलीप येवन ताका देवाचें उतर विवर्शीत आसतना पवित्रात्म त्या इथियोपियाच्या हिसड्या लागीं उलयलो, ताचें जिवीत सासनाक बदल्लें. कितलें तूं देवाचें उतर वाचताय, कितलें तूं देवाचें उतर तुज्या काळजांत जगोवन दवरता. ह्या दिसांनी युट्यूबाचेर जायतें देवाचें उतर येता. आमच्या दिवायन कॉल सेंटर दैवी कोलो रेती मंदिराचें सदांय आराधन येता, सदांय मिसाचें बलिदान येता. तुमी पळयतात की तुमचे पैकी कितले जाणां पळयतात, एक हात वयर करा. व्हेरी गूड, दोनी हात वयर करून ताळी वटोवन देवा गर्ग आनी हुकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. वय तुमी आमच्या कुटुंबाचे सांदे, तुमी म्हाका दिसना जाल्यार तो कॅमेरा पळयतना तुमी म्हाका पळयतात म्हणल्यार बरी. हांव मोगाच्या नव पवित्रात्म्यां थंय अभिशिक्त जावन हांव थंयसर देवाचें उतर दितां. तें तुमकां मात न्ही सगळ्या संवसारार, अमेरिका, जापान, पापा न्यूगिनी, न्यूझीलँड, चायनान सयत मोगाच्यान ती पळयता, रशियान सयत, आयर्लंडान सयत ती पळयतात. आनी आमच्या संगता एक जाता आनी देवाचें उतर आयकत आयकत आसतना देव तांच्या काळजांत उलयता. एक तरणाटो आपलें आपली जिणयेची साल निर्दोशी कशी सांबाळीत, कशी सांबाळीत? देवाचें उतराक कान दिवन चीत दिवन ताच्या प्रकार जियेल्या वेळार मात्र. किर्तन 119:9-10 बोल. साम 119:9-10. देखून कितलें तूं देवाचें उतर आयकताय, पवित्र आत्मा तुज्या लागीं उलयता. देखून आतांचे तरणाटे थोडे पवित्र पुस्तक उक्त करूंक तूं तयार ना. आवय बापूय थोडे फटी फोर्स करून तांकां म्हणटात ये रे तरी येवन बसतात हांगा. ह्या थोडी जाण येतात घरा कितें करचें येतात, पूण पयत पुस्तक उक्तें कर म्हळ्यार उक्तें करूंक तयार ना. पयत पुस्तक उक्तें करताय तूं कितें जाता, तुजे हात पवित्र जाता. कित्याक तुज्या हातान पवित पुस्तक धरताय. जर तर तूं मोबायल धरताय तुजे हात पवित जायना. कित्याक त्या मोबायलांत पोज डे आसा, हळशिकी आसा, मेळे आसा, फोटकीरपणी आसा. पयत पुस्तक उक्त हात धरताय तुजे हात पवित जातात. दोळे उक्तकान वाचताय तुजे दोळे पवित जातात. वाचशी जाल्यार तुजे ओंड पवित जातात. मोतीन तुजे देवाचें उतर तोंड पाड करशी जाल्यार इफ यू लर्न बाय हार्ट द वर्ड ऑफ गॉड युअर मायंड बिकम्स होली. आनी काळजान देवाचें उतरांचो मोग केल्यार तुजें काळीज पवित जाता. त्या प्रमाणे जियेल्यार तुजें सगळें जिवीत पवित जाता. ताळये पेटोवन देवा गर्ग आनी हुकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी अशें मोगाचें पवित्र आत्मो तुज्या लागीं उलोवंक आशेता पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांत्र. देखून चड आनी चड देवाचें उतर तूं वास, आयक, नियाळ कर, तोंड पाड कर. दुसरें, पवित्रात्मो तुज्या भितरल्या आवाजा मुखांत्र पवित्रात्मो उलयता. पवित्रात्मो तुज्या काळजांत उलयता. एका स्परा तुका पवित्रात्म्यान उलयल्ल्या बरी जाता. पवित्रात्मो तुका फसफसता. मदर तेरेसा ट्रेनीर पॉयंट करून वयता आसतना तिका म्हळें, राव तूं मुकल्या त्या स्टेशनार देव आनी वचोन झोपड्यांत वचून राव.
पवित्र आत्म्याचो ताळो ती आयकता, पवित्र आत्म्याचो ताळो ती आयकता. साम पावलाक पवित्र आत्म्याचो ताळो पुसपुस तो आयकता. होय हें तारू आतां अवकाडाक सांबडचें आसा. धर्मदूतच्या कृत्यांत आमी वाचतां साम पावलाक स्पश्टरान पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकलो, अवघड जातलें म्हण तें आयकलें. आनी उपरांत अवघड जाता आसतना पवित्र आत्म्याचो ताळो ताका आयकलो, कोणूच आपलो जीव होगडावचे नात, तुमी सगळीं बचाव जातल्यात, देव तुमकां राखतलो. साम पावलाक तो ताळो स्पश्टरान आयकता. तो थंयसर काठयां ह्या मनशा लांकूड उज्या घालता आसतना त्या लांकडांत त्या लांकुडांत या त्या काठयांत आसलो एक जीव विकार जीवदाळ ताच्या हाताक रेवड घालता आसतना सगळे भियेले. आतां साम पावलाक तो जीवदाळ सापता म्हणून, पूण पवित्र आत्मा ताका स्पश्टरान सांगता ती जीवदाळ ताका सापची ना म्हणून. देखून धैर्यान ताचो हात त्या उज्याचेर व्हरता आनी हालयता, ती जीवदाळ शिदा उज्यान पडता. जर तर मोगाच्यान पवित्र आत्म्याचो ताळो आमी आयकल्या तर मोगाच्यान आमी भियेना, खावचे ना, आमी आपाधैर भगना, तेन्ना आमकां ब्लड प्रेशर येना, या आमी आमची साखर वाडना, या टेन्शन घेना, मानसीक पिडेस्त आमी जायना, या खंयची परिक्षा बरयता आसतना पवित्र आत्मा आमकां जाणवाय दिता, उगडासाची सगत दिता. बरेंकन बरोवंक आनी बरेंकन पास जावंक आमच्या इंटरव्युआंत आमच्या परिक्षेनी आमच्या हरी एका येवजणेंत पवित्र आत्मा आमकां सुफळ करता. देखून पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकूंक मोगाच्यान आमी शिका जाय. ताळये पेटोवन देवा गर्ग आनी होगळा दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पवित्र आत्मा मोगाच्यान म्हजे लागीं तुज्या लागीं उलयता. मनशांनी उलयल्या बरी न्ही, पवित्र आत्म्याचो एक पुसपुसो आसा. देर इज अ विस्परिंग ऑफ द होली स्पिरिट. यू मस्ट गेट अट्यून्ड टू द विस्परिंग्स ऑफ द होली स्पिरिट. पवित्र आत्म्यान पुसपुसचें आयकाचें जाल्यार सवकास सवकास तुवें कान दिवंक शिका जायी. तिसरें जावन आसा, तुज्या अंतस्करणांत पवित्र आत्मा उलयता. कसो उलयता? अंतस्करणांत. सकाळ सांगा अंतस्करणांत. म्हाका जेन्ना अंतस्करणां आसा गी, अंतस्करणां आसा गी, खंय आसा अंतस्करण? आमच्या भितर आसा न्ही गी. पूण म्हाका जेन्ना सोबार तरांचें अंतस्करण आसा. कितल्या तरांचें अंतस्करण आसा कोता गी? पांच तरांचीं अंतस्करणां आसात. कितल्या तरांचीं? पांच तरांची. वेगवेगळी हांव सांगता, तुमी जाय जाल्यार नोटबूक हाडल्या बरोवन काण घ्या. पयल्या तरांचें अंतस्करण जावन आसा डेड कॉन्शियन्स. डेड म्हळ्यार मेल्लें, तांचें अंतस्करण मेलां. एकलो येवन थंयसर आमच्या रितीन मंदिरांत येवन म्हणटा, फादर म्हजी बायल कॅन्सर जालां, ती मोर्चार आसा, देखून आमकां इल्लें दान दिया, कुमो करा. आमी पुरो तयारी करूंक सुरू केली. तितल्यार म्हाका एक डावट आयलो. डावट येवन आनी एक पात्र आपी म्हणालो, आमी तेज्या घराक तशें म्हणी कन्फर्म करया. तूं फोन नंबर दी म्हळ्यार फोन नंबर म्हाका उडा आसना, तशें अशें म्हणालो. तुजें बॅग दी म्हणे, तेजें बॅग काडन तांकां आमकां एक फोन मेळ्ळें. त्या फोनाक फोन करून ताज्या उपरांत अकरे बायलेचे फोन कर सांगता आसतना बायल म्हणटा, फादर म्हाका कॅन्सर ना फादर, पूण तो सशन सुफटी मान कोणा कोणा लागीं वचून म्हाका कॅन्सर आसा, म्हज्या भुरग्यांक कॅन्सर आसा, भुरग्यांक ऑपरेशन आसा म्हूण सगळ्यांडे पयशे काणयून तो सोरोपी येता, ह्या नाका जालीं कामां करता. थोड्याचें अंतस्करण कितें जालां? मेलां. सगळें म्हणा अंतस्करण मेला. मेल्यार काय जाता? कुसता, किडे पडटा, नाका जाल्लीं कामां आसता. थोड्यांचें अंतस्करण मेलां. दुसऱ्या तरचें अंतस्करण स्क्रुपलस अंतस्करण. स्क्रुपलस म्हळ्यार कितें? कांतवणेचें अंतस्करण. बरें, कांतवणी, थोड्यांची कांतवणी. खुमसाराक येतात पूण उपरांत फाटी येताना तांकां परतून भोगता, म्हजी पातकां भोगसोनात आसतलीं, भोगसोना भोगसोनात, परतून परतून घुमसाराक येतात, परतून परतून सांगतात कांतवणेचें अंतस्करण. कितले पटी हात धुतात म्हणना, मागीर हात नितळ जाल्यात म्हणून ना, एक तराची मानसीक पिडा ती. कांतवणी कांतवणी पातकाची भोगसणें आमकां कुर्सार मेल्ल्या सुमया जेजू थंय आमकां मेळना. जो कोण क्रिस्ता जेजू थंय जियेता ताका गुन्यांवकार म्हणलें तीर्पस ना. रमाघरां भरलें पत्र आठवा वसोर पयली वळ. ताळये पेटोवन देवा गर्ग आनी होकळा दिया. प्रेज द लॉर्ड. जर तर तूं घुमसारां गेलोय, घुमसारांत गेलें तुजे पातक सांगलें तर ह्या जाग तुका आशिर्वाद दिता. कातोलीक पवी सभेंत म्हाका मेळिल्ल्या पातकां बसूच्या पदवेन हांव तुजी सर पातकां बक्षितां. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तुजी पातकां बक्षल्यां. समाधानेन वस म्हणटा आसतना सर तुजी पातकां बक्षलीं, कुरसायल्या जेजू तें. पूण जाल्यारय तुजे तें पातकाची कांतवणी आसा तर तुजें अंतस्करण बऱ्या तरान तें रुपीत जावना. ताका म्हणटात हे कांतवणेचें अंतस्करण. तिसऱ्या तराचें कांत अंतस्करण जावन आसा
घुसपोड गोंधळाचें अंतस्कन कन्फ्यूज्ड कॉन्शियस घुसपोड गोंधळ सबार तरेचें घुसपोड गोंधळ कित्याक तांणी पवित्र पुस्तक वाचचो उणें चड वाचचें कितें जातकां वाचचें चड ग्रहाचारां वाचचें चड स्टार रिडींग वाचचें चड काणी ह्यो बूक नाका जाल्ले काणयो ते बॉम्ब्याचे भुतांच्यो आनी गाले मेल्ल्यांच्यो आनी गाले सिरियलां पळोवची चड पयत पुस्तक वाचचो पांच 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 पर्संट मात्र समजलें तुमकां सव्वीस वरां आसल्यार आठ वरां न्हिदल्यार उरल्यान न्हय दोन तीन वरां नाका जाल्लीं सिरियलां पळोवची मागीर त्या वेळार एक पांच मिनटां वयगिनी बायबल वाचचो आनी म्हणजे म्हाका कित्याक नाका जाल्लीं सपनां पडटात सपनां पडटात तुज्या काळजांत घुसपट गोंदळ आसा जायत्या तरांचें घुसपट गोंदळ तुज्या थंय आसत जाल्यार कशें कशें पवित्रात्म्यान उलोवचें तें तत्वशास्त्र हें तत्वशास्त्र तांचीं पातकां आमचीं पातकां पात्र्यापांचीं पातकां शिश्टांचीं पातकां सासूमायेचीं पातकां घोव गेल्या कुटुंबाचीं पातकां बायल्या गेल्या कुटुंबाचीं पातकां शेजारच्यांचीं पातकां शेजारच्या घोवांचीं पातकां शेजारच्या बायलांचीं पातकां शेजारच्या भुरग्यांचीं पातकां सगळ्यांचीं पातकां सगळ्यांचे गोबरो तुज्या काळजांत आसा जाल्यार ते राजकीय आनी हे राजकीय आनी सर तरांचे आसल्यार तुजें काळीज जालां घुसपट गोंदळाचें जाता तितलें घुसपट गोंदळ भायर घाल देवाचीं भुरगीं आमी देवाचीं भुरगीं आमचें काळीज आनी मन देवाच्या उतरांचेर आसल्यार मात्र पवित्रात्म्याचो ताळो आमकां आयकूंक जाता आनी सवतें सवतें अंतस्करण जावन आसा अवेखंड अवेखंड म्हळ्यार उगडापें जाल्लें अंतस्करण उगडापें जाल्लें सत उगडापें जाल्लें अंतस्करण थंयसर आमकां सत उगडापें जालां देवातावन आमी आयिल्ले हांव देवा लागीं आमकां वसोंक आसा हो संवसार शाश्वत न्ही हांवें कोणाची पातकां म्हज्या काळजांत दवरची न्ही सगळ्यांक हांवें बक्षीस जाय सगळ्यां लागीं हांवें राजी जाय जाय जिवितांत कसलेय कश्ट आयल्यार हांवें तांकां फूड करचे शिवाय हांवें म्हज्या कुर्साक तिरस्कार करचो न्ही हांवें कश्ट काण मिनात काण म्हज्या कुटुंबां जिवीत हांवें जियेस म्हज्या कुटुंबा खातीर व्हरतो त्याग सक्रिफीस करीचय हाका म्हणटात देवाचें उतर देवाचें सत उगडापें जाल्लें आपुरबयेचें अंतस्करण ताळये भेटोवन देवा गर्ग आनी होकळाप दिया हालेलुया असलें बरें अंतस्करण आसल्यार तुका पवित्रात्म्याचो ताळो आयकता आनी पांचवें अंतस्करण जावन आसा वाडावळ जोडलेलें अंतस्करण मेच्योर्ड कॉन्शियस म्हणटात मेच्योर्ड कॉन्शियन्स मेच्योर्ड केवल आमकां सत उगडापें जाल्यार पावना आमी चड आनी चड वाडावळ जोडी जाय देखून पवित्रात्म्या ते मोगाच्यान सद आनी चड वाडावळ चड आनी चड पवित्र पुस्तक आमी वाचची चड आनी चड आमी रेतेर करीची थोडी म्हणूंक एक रेतेर केल्यार पावना गी तुमी घाले म्हणटात एक रेतेर केल्यार पावता की ना पावता गी हांवें सांगचें एक पावटी जेवल्यार पावताय तुका काल जेवं न्हय पोर जेवं न्हय मागीर आज जेवंक जाय तुका मागणें मात नाका गी मरता पर्यंत जेवताय जाल्यार मरता पर्यंत रेतेर कन तुका वाडवळ गरजेची ताळये भेटोवन देवा गर्ग आनी होकळा दिया मोगाच्यान देवाच्या भुरग्यांनी बऱ्यांतली बरी जवाब दिजी देखून आमकां चड आनी चड वाडवळ जाय जाय केवल वंदनी शिकल्या पावना यरणी शिकल्या पावना पांचवी शिकल्या पावना धावी शिकल्या पावना पी यू सी शिका जाय ग्रॅज्युएशन करी जाय पोस्ट ग्रॅज्युएशन करी जाय पी एच डी करी जाय पी एच डी केल्या जाल्यार परतून परतून नवे नवे संगती आमी शिकतच रावा जाय देवाच्या भुरग्यांनी मोगाचें नांव पवित्रात्म्या ते निरंतर वाडा जाय ताळये भेटोवन देवा गर्ग आनी होकळाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां मोगाचें नांव अंतस्करण जालें आतां जावन आसा सवतें पवित्रात्म मोगाचें नांव दुसऱ्या मुखांत्र आमच्या लागीं उलयता दुसऱ्या मुखांत्र कसो उलयता एक फावटी एकलो म्हज्या लागीं उलयता आसतना तो म्हणालो फादर हांवें एक रेतेर केली म्हाका हे विशयीच पवित्रात्म्याचो अभिशेक जालो म्हाका पवित्रात्मा म्हज्या लागीं उलयतलो म्हणटा आसतना हांव एक गडी चिंतूंक लागलो म्हाका पवित्रात्म्याचो विशेश अभिशेक केदाळ जालो हो सोबार दीस जाले हांवें परतून एक रेतेर गेली एक दोन तीन म्हयन्या पयलें जाल्लो म्हाका ताज्या उपरांत जावना तेन्ना म्हाका भोगलें पवित्रात्मा म्हज्या लागीं सांगता तूंय मागणें कर तूंय एक नव्यान पवित्रात्म्याचो अभिशेक जोण घे एकलो क्रिस्तांव नाही आसलो हिंदू भाव आयलो तो येवन मागणें कर न्हय म्हाका तो म्हणटा फादर ह्या दिसांनी हांवें पवित्र पुस्तक वाचता आसतना म्हाका हे नवें देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें आनी तें देवाचें उतर तो सांगता आसतना पवित्रात्मा म्हज्या लागीं उलयलो हांवें तें उतर हांवें वाचय जाय म्हणून हांवें हाजे पयलें वाचलां ह्या पावटी पवित्रात्मा नव्यान म्हज्या लागीं उलयलो ते एक हिंदू भावांत हांवें पवित्रात्मा म्हज्या लागीं थोडे फावटी मुस्लीम भावांत पवित्रात्मा म्हज्या लागीं उलयता पवित्रात्मा विविध मनशां मुखांत उलयता आमच्या भुरग्यां मुखांत उलयता एकलो भाव थंयसर रेतेर करूंक आयलो तो म्हणटा फादर म्हजो भुरगो म्हणालो डॅडी तूं आनी पी येल्यार तूं वासनाय तुजो आत्म यम कोणाक येता ताणें त्या नेणत्यापणान सांगलें खंय भुरग्यान पूण त्याच दिसा ताणें दृढ निश्चय केलो हांव एक रेतेर करतां आनी हांव सरो सोडतां एक बरी जिणी जियेतां म्हज्या भुरग्यांक ही देवबिरांतीन हांव व्हड करतां एका ल्हान भुरग्यांनी ताका म्हळें तुवें खूब सार जाय जे तुवें रेतेर करीचे
पवित्रात्मा कोण आमकां चुकला की उलयता तूं नेणाय पांचव्यो जावन आसा. पवित्रात्मा एकाच परा तुका थोडे संदेश दिता. जर तर तुजे थंय वाडावळ आयले, तुमकां सांगलें तुमचें अंतस्करणांत वाडावळ जायची, तुजें अंतस्करणांत वाडावळ जायची जाल्यार तुवें कितें करूंक आसा, तीन संगती भोव गरजेच्यो. रिजॉल्व युअर कॉन्शियन्स, रिव्यू युअर कॉन्शियन्स एंड एग्जामीन युअर कॉन्शियन्स. तीन संगती गरजेच्यो. हर एका दिसा मोगाच्यान सकाळीं उठतस तुवें एक दृढ निर्धार घेसी, रिजॉल्व, आज हांव पवित्रात्म्या सांगा तस जियेतां. म्हजी एक संवय आसा, म्हज्या विशयान तूं व्हडपण उलोवचें न्ही, हांवें दोळे उक्ते करचे पयलें हांवें म्हणचें, गूड मॉर्निंग होली स्पिरिट, गूड मॉर्निंग आबा फादर, गूड मॉर्निंग जीसस, गूड मॉर्निंग मदर मेरी, गूड मॉर्निंग सेंट आर्नॉल्ड जॉन्सन. म्हज्या मोगाच्या सांतां सगळ्यांक हांवें गूड मॉर्निंग सांगून हांवें दोळे उक्ते करचे. आज हांव सांता भक्तां सांगात आस, मरी मागीर सांगात आस, हांव जियोंक हांव आशेतां. हांव अस्कत तुमच्या बरींच दिसाक थोडे पटी हांव विसरातां, विसरायल्या तक्षण परतून मरी मागीर सांता भक्तां आज बडयान म्हज्या सांगता रावा. देवाचे उतरां सोण, देवाचे उपादेस सोण, दुसऱ्या खंयच्याच संगतींनी हांवें आकर्शीत जावं नजो. देखून सकाळीं उठून हांवें कितें करचें, रिजॉल्व युअर कॉन्शियन्स, दृढ निर्धार घेवचे सकाळीं उठून. दनपरां आमोरीची घांट आसा न्ही, आतां घांट आयकना, कित्याक जायत्यो दुसरे आवाज चड जाल्यात, आमचे मोबायलाचे आवाज चड जाल्यात, लोकांचे आवाज चड जाल्यात, बसांचे कारांचे आवाज चड जाल्यात, जाल्यार आमकां कोत आसा 12 न्ही जाल्यार 1 वर जेवणाच्या वेळार तुज्या अंतस्करणाचे पळय एक परिक्षा कर. सकाळीं तूं तुवें सकाळीं केल्ल्या निर्धारा प्रमाणे जियेला काय ना, आनी राती न्हिदो वेच्या पयलें अंतस्करणाची झडती कर. राती न्हिदो वेच्या पयलें अंतस्करणाची झडती कर. सकाळीं निर्धार घे, दनपरां तुज्या अंतस्करणाची परिक्षा कर, राती न्हिदो वेच्या वेळार झडती कर. अशें सवकास सवकास तुका पवित्रात्म्याचो ताळो आयकोंक लागतलो. पवित्रात्मा एकाच परा तुज्या लागीं उलयता. हांव थोडे पटी हांगासर रेतेर वेळार हालेलुया हालेलुया हो जाना हालेलुया शिरा ला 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 मरक्कर ला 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 म्हण अशें पवित्रात्मे थंय विविध भासांनी देवा घर गाणी व्हंकला दितना. थोडे पटी पवित्रात्मा म्हाका सांगता तो एक व्यक्ती देव ताका त्या कॅन्सर पिड्यांतलो गूण करता. कितलेशे जाणांनी उपरांत येवन सांगिल्लें आसा, फादर त्या एक रेतेरेन तुमी म्हळें कॅन्सर पिडेस गूण जाता, तेन्ना म्हाका पवित्रात्म्यान म्हळें हांवसू तो कॅन्सर पिडेस, हांवें म्हजें जिवीत देवाक पेटोवन दिचें. हांव दक्षिण दिमगेर पडलो हात वयर कर म्हळें समया म्हाका तूं गूण कर, हांव तो कॅन्सर पिडेस, आनी देवान म्हाका गूण केलें. म्हाका तर उडास ना त्या व्यक्ती खातीर. पवित्र आत्मो म्हाका एक संदेश दिता आनी हांव तो संदेश सांगता मागण्यांत त्या व्यक्तीक लागीं पवित्रात्मा उलयता आनी तो व्यक्ती बरो जाता. ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी हुकळाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यानो ह्या द्वारी पवित्रात्मा तुज्या लागीं उलोवंक आशेता आनी तुज्या मुखान तरी हेरां लागीं तो उलोवंक आशेता. तूं तूं तयार आसाय गी एकच बरो तुका पवित्रात्मा म्हणटा तें काम करनाका, हें काम कर, तशें करिनाका अशें कर, तूं तयार आसाय गी, ती वाट धरी नाका ही वाट धर. पवित्रात्मा तुज्या लागीं उलयता. इजाया प्रवादीचो बूक 30:20 आनी 1 आयजाया चॅप्टर 30:21 तुका एक ताळो आयकतलो. तुज्या उजव्याक ह्या दाव्याक गुंत आसतना तुका एक ताळो आयकतलो. हिस्स सारकी वाट त्याच वाटेन तूं चल. पवित्रात्मा तुका वाट दाखयता, तुका वाट दाखयता. आनी एक रितीन पवित्रात्मा तुज्या लागीं उलयता. पवित्रात्मा तुका दर्शनां दिता, विजन्स. म्हाका जेन्ना म्हाका तरी वरतो संतोश संवसो थोड्यांनी म्हाका विचारचें कित्याक फादर तुमी अर्घ आनी होकलाप दिवची कांतारांचे 11 या गांवचें हालेलुया हालेलुया म्हण गावन तुमी जायत वेळ अर्घ आनी होकलाप दिवची. कित्याक हांव अर्घ आनी होकलाप दिवन भासांच्या दण्यान देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता आसतना आमी दोळे जमता आसतना पवित्रात्मा म्हाका दर्शनां दिता. तुमच्या पैकी सबार जाणांक तुमकां दर्शनां दिता म्हणून म्हाका संदेश मेळ्ळा. हांवें साहित्य पटी सांगलां तुमच्या पैकी कितल्या जाणां म्हाका दर्शनां दिसतात, हात वयर करा. अर्घ आनी होकलाप दिसान लजे नाकात, हात वयर करा, हात वयर करा. व्हेरी गूड. आळे 1, 2, 3, 4 दोनी हात वयर करा. ताळये भेटोन देवा गर्ग आनी उकलाप दे जोरान. उरलेल्यांक दर्शनां मेळनात म्हणून न्ही, उरलेल्यांक दर्शनां मेळनात म्हणून न्ही, तुमकां दर्शनां मेळटात, इल्लेली मेळटात, पूण तुमकां एक पातयेणी ना थोड्यांक. तें म्हळ्यार तुमचें कॉन्शियन्स 50-50 म्हळ्यार कोताय तुमकां 50-50 म्हळ्यार अर्दें गोरें, दोन दोणीर पांय दवरचें, तिशिनी न्ही एशिनी न्ही म्हणून.
आं दर्शन मेळटात पूण संपूर्ण तरेन त्या दर्शनाक समर्पण दिवंक तयार नात कित्याक उपरांत कोपरो करचे सोडीचे या बेबद्या सांगात भोंवचे सोडीचे नाका जाल्लीं कामां करची सोडीचे कोणा मुखार मागणें आसा म्हणून ओपन घेसय देखून तीं तयार ना पूण जर तर तूं चार जाणां मुखार वप वताय तुका दर्शन मेळना आनी तें दर्शन सोडून सोडून येता सोडून सोड अपुर्बायचें दर्शनां सर्गींचें दर्शन मरियमायेचें दर्शन सांता भक्तांचें दर्शन आंजबडव्यांचें दर्शन समिया जेजू क्रिस्तचें दर्शन ताज्या दैवीक आकृतीचें दर्शन स्थला मारीस ह्या मरियमायेचें दर्शन फातिमा सायबिणीचें दर्शन ह्या लोड सायबिणीचें दर्शन मेजिकरचें मरियमायेचें दर्शन विविध तरांचीं दर्शनां तुका दिसोंक सुरू जाता यील्ड योरसेल्फ टू द होली स्पिरिट पवित्रात्म्याक तुका तूं समर्पण दी पवित्रात्मा तुका वर्ती दर्शनां दिवंक शकता आनी त्या दर्शनांनी पवित्रात्मा तुज्या लागीं उलोवंक शकता त्या दर्शनांनी पवित्रात्मा तुका वाड दाखोवंक शकता कशें तुज्या कुटुंबाची वीज जी कशें तुज्या घोवाक सांबाळी जाय कशें तुज्या बायलेक सांबाळी जाय कशें तुज्या भुरग्यांक सांबाळी जाय कशें तुजें काम सांबाळी जाय कसो तुजो वेपार वयवट सांबाळी जाय कशें तुजें शिकप सांबाळी जाय आमच्या भुरग्यांक आतां आमी तरबेतीची जाय दर्शनां पळोवचें पवित्रात्मा आमकां दर्शनां दिता आनी अकरेचें आनी जायते रितीन पवित्रात्मा उलयता पूण अकरेचो म्हजो नियाळ जावन आसा सपनां सपनां मुखांत्र देव उलयता पवित्रात्मा उलयता एकलो भाव येवन म्हाका म्हणटा फादर म्हाका सपनांत सोरोप दिसता आनी सपनांत म्हाका विणगेपण दिसता आनी ताजे लागीं उलोवन मागणें करता आसतना हांवें म्हणलें तुजें जिवीत सारकें ना तुजें जिवीत सारकें ना देव पवित्रात्मो तुका जागयता तेन्ना तो ओपालो हय फादर म्हज्या जिवितांत जायतीं नाका जाल्लीं कामां करनासा देखून सपनांत पवित्रात्मा तुका सांगून आसा तूं विणगो पडटलोय तूं लजेक पडटलोय तूं नालिसाय पडटलोय तो विकाळ सोरोप तुका सापतलो कसो विकाळ सोरोप सापल्या वेळार तो व्यक्ती मरता गी तशें तूं त्या संवसाराच्या सैतनाच्या त्या विकाक त्या घासाक तूं सांपडटलोय देखून पातक रड आनी जिणी बदल पवित्रात्मा तुका जागयता पवित्रात्मा तुजो मोग करता पवित्रात्मा तुजो मोग करता देखून तुका फाटी आपयता म्हाका जेन्ना सपनां सयत देव आमच्या लागीं उलयता पवित्रात्मा आमच्या लागीं उलयता आमचें जिवीत कितें म्हणून तो उलयता देखून म्हाका जेन्ना आमी एक बरें कुमसारी जावचें तेन्ना एक बरें कुमसार जावचें हांगासर रियेका शनिवारा रेतेर वेळार पाद्र्या कुमसारां बसता एक बरी रेतेर करची म्हळ्यार कोणाक कुमसार जायचें म्हूण बगल्यार वचून एक बरें कुमसार जावन येवचें कुमसार जावन येवन पवित्रात्मे कडेन म्हणचें पवित्रात्म्या उलय म्हज्या लागीं उलय उलय समया उलय आयकता साकर तसो पवित्रात्म्याचो ताळो तुमकां आयकतालो म्हाकाच्यान दोळे आमी दंपया उगडापणाचो बूक तिसरा वसोर विसावी बोळ बूक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3:20 सर्वेस्पर देव म्हणटा आबडे तुज्या काळजा दारार रावन हांव बडयत आसा जर तर म्हजो ताळो आयकून तुज्या काळजाचें दार तूं उक्तें करताय हांव तुजे थंय भितर सरतलो आनी हांव तुजे सवय आनी तूं म्हज्या संगता जेवणाक आमी बसतल्या स्वामी जेजू म्हाका तुका सर्गींच्या जेवणाक बसोवंक आशेता आनी थंयसर स्वामिया संगता निरंतरी आमी जेवण करचें त्या बोपयत्री येवक्रिस्तान स्वामिया जेजूचे चुकूड आनी रगस येवन ताचे थंय एक जावन पवित्रात्म्याच्या अभिशेका काल आमी जेवचे पवित्रात्म्याचो ताळो आयकून पवित्रात्म्या लागीं उलोवन पवित्रात्मा सांगता त्या वाटेन सरचें आज हे रेतेर करनासतना सर्गींच्या बापा हांगासर रेतेर गायल्या हर एकल्यांचेर तुज्या पवित्रात्म्याचो अभिशेक हर एकल्यांक पवित्रात्म्याचो विशेश अनुभव तांकां पवित्रात्म्याचो ताळो हर एकल्यान आयक शंकर पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकून पवित्र आत्म्या थंय प्रवाद करूंक देवाचें उतर परगट करूंक महिमेचें पवित्र भगवत जिणी जिवंक बापा हर एकल्यांक आमकां फावो कर समिया जेजूच्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान हे मागणें आमी करता आमेन आमेन elgi bo jehova jaira jehova gisi jehova hallelujah tumcha doni hat tumcha kalsacher dovara dole dampa pavitratme satalo aikom prayatn kara
पवित्रात्मा तुमच्या काळजांत पसपसता. लिसन टू द विस्परिंग्स ऑफ द होली स्पिरिट. टेक अवे ऑल अदर वॉयसीस एंड नॉयसीस फ्रॉम युअर हार्ट एंड माइंड. तुमच्या भितर असले सर हेर हेर आवाज, हेर चिंतना, हेर बोगणा, हेर दृश्य, हेर शब्द सगळे देगे दोन पवित्रात्म्याचो ताळो ऐका. पवित्रात्म्याचो फुसफुसो हळू ताळ्यान पवित्रात्मा तुझ्या लागी उलयता. बी स्टील अँड नो दॅट आय एम द लॉर्ड युअर गॉड, द ग्रेट अमंग ऑल. शांत रावा आणि जाणा जाया, हांव तुमचो सर पदवीदार देव, सर्वंतही सर्वश्रेष्ठ. त्या देवाक आसा जालें कितें दिसना हांगासर, तेंगा जाणा आसात कॅन्सर पिडेस्त हांगासर आयली. पवित्रात्मेची सकत त्या आमच्या भावाक ह्या भयणीक संपूर्ण तरान गूण करून आसा. सांग परत तुका आणखी तिचें कॅन्सर आसा. पवित्रात्मेची सकत तुका गूण करून आसा. भावार्थान पात्य विस्वास दवर. आमच्या मदें एकल्याक पी सी ओडी सिस्ट या फायब्रॉयडचे अशी समस्या आसात गर्भाचे. भयणीक तूं रडोन हांगासर आयल्या, मागोंक आयल्या, ते संपूर्ण तरान गूण जायचे, नपन जायचे म्हण पवित्रात्मा तुका गूण करूंक आशेता. तुज्या सगळ्यां जिवीत समयाक समर्पण दी, समयाक समर्पण दी. वय फाटीं दवरिनाका, कितेंच फाटीं करिनाका. समर्पण दी, कितेंच तुज्या जिवितांत वायट आसा तें समर्पण दी. आनी मुखार त्या वायटान तूं जियेनाय. तो वायट संबंद ह्या वायट उलोवणें ह्या कसलेच सराची ते संगती वायट संगती तुज्या जिवितांत आसले, पवित्रात्म्याक अडखळ येवचे तसले संपूर्ण तरान आतांच समर्पण दी. आज ह्याच घडये तूं गूण जाताय, बरें जाताय. कोणाचेय पयशे रीण दिल्या फाटी मेळो ना, तूं मागोन आसाय. आज तुका ते पयशे फाटी मेळचे बरें. पवित्रात्मा तुजेर आशिर्वाद घालता. तुजें जिवीत मात देवाक भेटोवन दी. ती बिडी या, सिगरेट जावंक रो, ह्या पयशांनी केळची जुगारी या, सोरो या, बेबदेपण कितें आसा तुजें, ह्या कसले वायट संबंद त्या मोबायलाचेर आसा, आज ते संपूर्ण तरान सोड. समयाक समर्पण दी तुजें जिवीत, समर्पण दी तुजें जिवीत. हय एकल्याक विशेश तकली बडाबड आसा, विशेश तकली बडाबड आसा. जेस तुका गूण करून आसा ती तकली बडाबड, तुज्या तकलेन कितें कितें जाता तुका, आज तो गूण करूंक आशेता. कोणाचे गांठी दूख गूण करून आसा, कोणाचे भुजांची दूख, स्पॉन्डिलायटीस, गमटेची दूख, ह्या बावळ्यांत आसची दूख, ह्या हृदयांत आसची दूख, जेसो गूण करून आसा. फेंगटाची दूख जावंक पुरो, ह्या जिरवणेच्या समस्या, ह्या दंपरां गाठी आसका जाल्यार जेस तुका गूण करून आसा. वर्त्या तरान आज पवित्रात्मा हांगासर अजाप आनी विजमिता करूंक आशेता. देखून म्हाका जेन्ना आमकां आमी शांती सीम तिंदादीक समर्पण दिवया, देंबे घालया, आराधनाचें गीत गावया. समया जेसूक भोपूय सक्रमेंतांत आमी स्वागत करया. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोचा बापा. सांगता आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका मोचा बापा. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका सोम्या जेसू, आराधन तुका मोचा जेसू, आराधन तुका सोम्या जेसू, आराधन तुका मोचा जेसू. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. आराधन तुका ओ
पवित्रत्या आराधन तुका पराक्रीता आराधन तुका पवित्रत्या आराधन तुका पराक्रीता महिमा तुका सस्ता महिमा तुका मोचा देवा आराधन का त्रिएक देवा आराधन तुका मोचा देवा महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका सस्ता सस्ता महिमा तुका पवित्रत्म्या पोपोई सक्रमिताक नामान करिया प्रणाम करिया आराधन करिया स्तुति गविया समर्पिता आराधन आई
वंदन करो जीवने आपची समर्पिता ये पवित्र या तो सगीचा सर पोडून तुका नामान करता आराधन आरी वंदन करो जीवने आमची समर्पिता आराधन आनी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता हालेलुया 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 मोगाचे नाम इसोर उबे रव्या देवाचे उतर आमी परतून परतून सांगया विशेष जावन किर्तनाच्या बुकांतले 46:6 प्लीज ओपन युअर होली बायबल प्लीज टेक साम 46 तुमच्या लागीं जर तर पवित्र पुस्तक ना तुमी केवळ ऐका आनी उपरांत तुमी हॉटल्यान परतून सांगा ह्या देवाच्या उतरांत थंय अजापां जातात विजमितां जातात बरी भलायकी लाभता सुटका सोडून लाभता जें कितें तुमी मागतात तें सगळें तुमकां फावो जाता तुमची दिश्ट बो पय सक्रामेंताचेर सगनसया तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसल्यार पवित्र पुस्तक उक्त करा आनी हें देवाचें उतर परतून परतून सांगतना दोळे धांपून भावार्थान पातया तुमच्या काळजांत तें रोमया गूंड रोमोन दी तुमच्या काळजांत तुमच्या मतींत आनी पातया देवाचें उतर आनी तें देवाचें उतर भायर सरोन तुमचे थंय वरती अजापां विजमितां करता कुरपेची झर तुमकां उक्ती करता जें कितें तुमी मागतात तें सगळें तुमकां फावो करता कोणा खातीर मागतात सगळ्या संवसाराक खंयसर तीं आसा जाल्यार थंयसर त्या व्यक्ती थंय देवाची कुरपा वाळून येता मेल्ल्या पुलगतले आत्म्या खातीर मागता आसतना ते आत्म्याक सर्वेस्पर देव तुज्या मागण्याच्या विनवणेंत बचाव करता साम 46 म्हजे उपरांत सांगा देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार आधार दिवंक तो सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्टा आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार देखून भुईं कांपास जाल्यारी दोंगर दर्याच्या गुंडायेंत पडती जाल्यारी दर्याचे उदक गरजोन फेणास जाल्यारी ताच्या उसांबाळेन दोंगर थरथरती जाल्यारी आमी भियोंचे नाव दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाकोबासो देव आमचे कोटे एक न्हंय आसा तिचे फांटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडतात देव शहरांत आसा ते हालचे ना दीस उदेताना देव ताच्या आधाराक येता देव म्हज्या काळजांत आसा देव म्हजे थंय आसा हांव भियोंचो ना हालचो ना हांव कावजेवचो ना म्हज्या कश्टाच्या वेळार म्हजो देव म्हज्या आधाराक येता राष्ट्रांत थरथरतात राजवटांत दंडळटात ताचो ताळो गरजता ताचो ताळो गरजता पृथ्वी विरोन वेता पृथ्वी विरोन येता
दरबारांचो सर्वेस्पर दरबारांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाकोब आसो देव आमचे कोटे येया सर्वेस्पराचे कृत्या पळया येया सर्वेस्पराचे कृत्या पळया पृथ्वीर ताणे केल्यांत विस्मिता पृथ्वीर ताणे केल्यांत विस्मिता पृथ्वीर शकान शेक पृथ्वीर शकान शेक तो झुजान संपयता तो झुजान संपयता दोणू तो मोडता दोणू तो मोडता बाल्यांचे तो कुडके करता बाल्यांचे तो कुडके करता दाल उजान घालून लासता दाल उजान घालून तो लासता शांत रवा शांत रवा हांव देव म्हणून ओळखून घेया हांव देव म्हणून ओळखून घेया राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ शांत रवा शांत रवा हांव देव म्हणून ओळखून घेया हांव देव म्हणून ओळखून घेया राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ दळबारांचो सर्वेस्पर दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा आमचे सवे आसा जाकोबासो देव जाकोबासो देव आमचे कोटे आमचे कोटे दोळे आमी दंप्या समयाचे दर्शन आमी घेवया पवित्रात्मा म्हाका तुका सर्वेस्पराचें दर्शन दिता दैवी काकुतीचें दर्शन वा अघम उजवाडांत परजळांत आसच्या सर्वेस्पर देवाचें दर्शन त्या उजवाडांत परजळांत आमी देवा लागीं उलोवया आनी देवाचो ताळो आमी आयकोवया दळबारांचो सर्वेस्वर म्हजें सवें आसा जाकोबाचो देव म्हजें कोटें दळबारांचो सर्वेस्वर म्हजें सवें आसा दळबारांचो सर्वेस्वर म्हजें सवें आसा जाकोबाचो देव म्हजें कोटें म्हजो आसरो म्हजो आधार म्हजें बळ म्हजी बरी भलायकी म्हजी सुटका सोडवण म्हज्या पिडेक वखद म्हज्या सर तत्वारांनी सर वस्तू वादक सोन दिवचो वैजाचो वैज दैवीक वैज तो म्हज्या सांगात आसतना कांयच म्हाका उणेना कांयच म्हाका उणेना सर म्हज्या गरजांनी तो पावता हांव मागता आसतना जें कितें हांव मागतां तें सगळें म्हाका तो दिता त्या देवाक जावं अर्ग आनी होकळाव सस्नाच्या सस्नाक देखून आमी देवाक अर्ग आनी होकळावाचें गीत आमी गावया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया अर्गां दिवया आमी अर्गां दिवया ताजा नावाची स्तुती करया काका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडूया अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताजा नावाची स्तुती करया काका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडूया सोम्यान केल्यांत कितले विचित्रां देखा तुमी ताची विस्मिता महिमा गस्तात ताची कृत्या माना ताच्या आमी गव्या सोम्यान केल्यांत कितले विचित्रां देखा तुमी ताची विस्मिता महिमा गस्तात ताची कृत्या माना ताच्या आमी गव्या अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताजा नावाची स्तुती करया ताका नावाड महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडूया अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाड महिमा दिव्या ताची समोर आमी सरपडूया सर्ग संसार ताणे रस्ता कानाचे उणाण आमकां पोसता वायटा विघ्नांत येदळ रचला पिडे शिडेंत ताणें सांबाळला सर्ग संसार ताणें रचला कानाचे उणाण आमकां पोसता वायटा विघ्नांत येदळ रचला
पीड़े शीडेंत तने सांबला अरगा दिव्या आमी अरगा दिव्या ताजाना ची स्तुति करिया ताका नवाड महिमा दिव्या ताचे सोमोर आमी सरपोड़ोया अरगा दिव्या आमी अरगा दिव्या ताजा नवाची स्तुति करिया ताका नवाड महिमा दिव्या ताचे सोमोर आमी सरपोड़ोया सताने तीन तो सल्ला मोगा मई पासान बरला सदांस विश्वासी तो उरला कल तो साउन तो चियेला सताने तीन तो सल्ला मोगा मई पासान बरला सदा विश्वासी तो पुरला कल तो जाऊन तो चेला अर्गा दिव्या आमी अर्गा दिव्या ताजा नवाची स्तुति करिया ताका नवाड महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपोड़ोया अर्गा दिव्या आमी अर्गा दिव्या ताजा नवाची स्तुति करिया ताका नवाड महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपोड़ोया हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया आमीन हालेलुया हालेलुया महिमा जिसु तुकार Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. दायकन बसात मगचनो आज अमी शांति सेम त्रिंदाद जी दबाजी एक परब अमी करता शांति सेम त्रिंदाद आमका देवान उगड़ा पैं केल्लें वर्तें सत जावन आसा देव शांती सीम त्रिंदादीन जियेता त्रियेक देव जावन तो जियेता हें सत नव्या तस्तमेंतांत पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका काल तें उगड़ा पैं जाल्लें जावन आसा हें सत साम पावला मुखांतर आमकां उगड़ा पैं जाता कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रान तेराव्या वसरान तेराव्या वळीर आमी वाचतां 2 Corinthians 13:13 आमच्या सिमयां जेजू क्रिस्तची कृपा देवासो मोग तशेंच पवित्र आत्मासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो म्हूण गायतात न्ही तुमी हरी एकले मोगाचन आमी गायता हरी एक आमी सजा बलिदाना वेळार हीं उतरां साम पावला मुखांत्र मोगाचन आमकां पवित्र पुस्तकांत ती मेळटात म्हणजे पुनर्जिवन जाल्लो जेजू सरकार सोडून आमकां पेंतेकोस्त फाव करता पवित्र आत्म्याचो अभिशेक पयलें पवित्र आत्मा ना तर लोगी पवित्र आत्मा आसलो की ना सुरवेतान सुपवित्र आत्मा आसलो पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सगळें तें रचलां तर देवा थंय पवित्र आत्मा आसलो आनी जें कितें रचलां तें सगळें ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात तें रचलां देखून उगडापें जाता आमकां तें सत जुवांच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत पयल्या वळीत तावन वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो आनी शब्द सुदेव जावन आसलो सर वस्तू ताच्या मारी पात्र रचन जाल्यो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1:1 एंड द फॉलोविंग इन द बिगिनिंग वॉज द वर्ड एंड द वर्ड वॉज विथ गॉड एंड वर्ड वॉज गॉड एवरीथिंग दॅट वॉज क्रिएटेड थ्रू हिम समया जेजू क्रिस्त थंय सगळें रचन जालां आनी तो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो 14 विवड जॉन चॅप्टर 1:14 द
The word became flesh and dwelt among us. आता पर्ण तस्तमेंतान ती पवित्रात्म आसलो पण पवित्रात्मेची सगत आमकां उगडापी जाली. पवित्रात्मेच्या सक्तीन एलिया प्रवादी जावन दी, एलिशा प्रवादी जावन दी, इजाया जावन दी, महान प्रवादी ते जियेले. पूण नव्या तस्तमेंतात येत आसतना स्वामी जेजू सरकार सोडून सगळ्या मनशा कुळाचेर पवित्रात्म देवाचो तिसरो जणस आमच्या मदे गातो धाडटा. ताळये भेटोन देवा गर्ग आनी हुकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका जनो सांतिसीम त्रिंदाद थोडी जाणां म्हणटात एक महान एक मिस्तेर समजना म्हणून. एकूण एकलो तरणाटो म्हज्या लागीं म्हणालो, फादर जायते पाद्र्या प्रसंग दिता आसतना म्हणटात सांतिसीम त्रिंदाद एक महान मिस्तेर तो आमकां समजना म्हणटात म्हणून समजोवंक प्रयत्न करतात. हें कित्याक समजना जाल्यार कित्याक आमकां समजय जायगी म्हणून. देखून म्हाकाय हांसो आयलो. ल्हान आसतना हांवें चिंचें आसलें थंयसर प्रसंगा वेळार सर्मा वेळार सांतिसीम त्रिंदाद म्हळ्यार एक मिस्तेर तो समजोवंक जायना म्हणटात आनी ते समजयतात. समजोवंक जायना जाल्यार कित्याक ताका समजोवचें. पूण म्हाकाचें न्हू एक फावटी पवित्रात्मेचो अभिशेक जाल्या उपरांत आमकां समजता सांतिसीम त्रिंदादीचो मिस्तेर तो एक असलो एक मिस्ट्री न्ही गी मिस्तेर न्ही गी आमकां ती समजना म्हण. बघार सांतिसीम त्रिंदादीचो मिस्तेर तो सोडोवच्या खातीर त्या तो मिस्तेर समजोवच्या खातीर न्ही आसचो बगार जियोवच्या खातीर आसचो म्हणून पवित्रात्म्या ती मोगाच्या आमकां उगडापें जाता. ताळये भेटोन देवा गर्ग आनी हो लाभ दिया. प्रेज द लॉर्ड. इट इज नॉट ए मिस्ट्री टू बी सॉल्वड बट ए मिस्ट्री टू बी लिव्ड. एक मिस्तेर तो लेखकांत एक मिस्ट्री आसता म्हळें वी हॅव टू सॉल्व इट न्ही गी कितें करचें सोडयचें. सांती सीम त्रिंदाद एक मिस्तेर तो सोडोवच्या खातीर न्ही बगार जियोवच्या खातीर कशें. एफेसकारां बरयलें पत्र काडल्यार तिसऱ्या वसुरांत 15 बळी एफेशियन्स चॅप्टर 3:15 हर एक कुटाम सर्गीय आनी संवसारी देवा बापा थावन नांव घेता. म्हज्या उपरांत सांगा हर एक कुटाम सर्गीय आनी संवसारी देवा बापा थावन नांव घेता. देवा बापा थावन नांव घेता म्हणजे देवा थंय मोगाचें एक कुटाम आसा. खंयचें तें कुटाम? देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्रत ते एक जण पूण एकच देव. म्हणजे देव बापाय सारक्या मोगान तो मोग करता आसतना तो एक व्यक्ती जावन आमकां आपणाक उगडाप करता. प्रेज द लॉर्ड. पोरण्या तेस्तामेंतान सर्वेश्वर देव म्हणटा एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत गी ती विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. शाश्वत मोगान हांव तुजो मोग करतां. एक बापूय जावन एक आवय जावन देव मोग करता तेन्ना तो देव बाप एक व्यक्ती जावन आमच्या मदें येता. पर्वत फोळ मेती दोंगर हलोंक लागती म्हूण म्हजो विश्वासी मोग केदीच तुका सांडचो ना. कितलीं अजापां विचमितां जातात एक रेतेर करता आसतना देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरून देवाक उलो मारता आसतना. आज सकाळीं म्हाका जायत जाणांची फोन आयलीं कित्याक बॉम्बेंत 10 क्लासचे रिजल्ट आयले. कितल्या जाणांनी मागो सांगिल्लें तांकां हाय डिस्टिंक्शन हाय फस्ट क्लास आनी पयलीं दोनचे तसले जायत भुरगीं बरीं पास जाल्यांत तांच्या थोड्यांनी टिचरांक बरें रिजल्ट मेळ्ळां तांच्या थोड्यांक विद्यासंस्थ्याक बऱ्यांतले बरें रिजल्ट मेळ्ळां. देखून ताळये भेटोन देवा गर्ग आनी हुकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमच्या 10 परिक्षेंत पियुसीच्या परिक्षेंत आमच्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें मार्क्सांनी मेळ्ळ्या देवा लागीं मागता आसतना कितले जाणांक विजा मेळ्ळ्या परगांव वचून साध्य जालां चिंतिनातल्या बरी देवान अजापा विजमितां गेल्यान. कित्याक देव आमचो बाप तो आमचो मोग करता. तुजें नांव हांवें म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांतयलां तूं म्हजो तूं म्हजें देव उलयता. आवय सारक्या मोगान बापाय सारक्या मोगान तो मोग करता. देखून सांतिसीम त्रिंदादीन देव बाप संपूर्ण तरान एक व्यक्ती तस्सो देव म्हजे खातीर तुज्या खातीर एक सोडवणदार जाता. समया जेजू क्रिस्त थंय ह्या संवसाराक येवन त्या कुर्सार मरोन आमची सोडवण करता. सांतिसीम त्रिंदादीचो दुसरो जण तस्सो देव सोडवणदार आनी एक व्यक्ती तस्सो सोडवणदार म्हज्या खातीर तुज्या खातीर पुनर्जीवन जावन म्हाका तुका त्या पुनर्जीवनपणान भागीदार करता. तो आमच्या मुखार सरकार सोडून वचून सर्ग पयलें उक्तें करता म्हज्या खातीर तुज्या खातीर. ताजे थंय आमी एक जाले हांव तर ताज्या सांगाता आमी सरकार वेतले हांव बापाच्या उजव्याक आमी बसतले हांव. देखून ताणें हें सत उगडापें करच्या खातीर ताणें पवित्रात्मा धाडला. देवस पवित्रात्म्या त्या रुपान ह्या तो व्यक्ती जावन आमकां तो फेंतेकोस्त फावो करता. नव्या तेस्तामेंतात तेस आसतना पवित्रात्मो एक व्यक्ती जावन आमचो मजतदार जावन आमचो सांगाती जावन आमकां ताच्या एकवटान आमकां चलयता. ताळये भेटोन देवा गर्ग आनी हुकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हें जावन आसा मोगाचें नांव सांतिसीम त्रिंदादीचें
हे वर्ते सत देखुन हर ये कुटमान आवय जाऊं दी बापू जाऊं भुगें जाऊं दी वडा जाऊं 18 वर्षा पर भुगें लहान तक वड करूं आसा हाँ तुमका संगले हमें कें अंतस्करण मेच्योर करी जे वाड़ा वड़ जैसे कि भुगें हमें वाड़ाई 18 वर्षा पर 18 वर्ष जाने उपरान हमें सर घो जाऊं दी बैल जाऊं दी आओ बापू जाऊं दी भुगें जाऊं दी प्रायवंत जाऊं दी कुटमान सर सारी समान हमें सबार पोटी मुंचे तुमका परत संगता देवाक मोगा नाव नात्रा नांत संगा देवाक नात्रा नांत संगा देवाक नात्रा नांत संगा देवाक नात्रा नांत भुगीं मात रचीं जायत गी पिलियाद येनांत जायत गी पुतन येनांत दुवडो येनांत बचे येनांत देवाक भुरगीं मात रचीं आमी सर देवाचीं भुरगीं बापाय सारक्या मोगान आमी एकामेकां समोग तरीसी आवय सारक्या मोगान आमी एकामेकां समोग करचे आवय तेय बापायचेय काळीज आसासी भुरग्यां तेय आवय बापायचें काळीज आसासी हरी एकल्यान तेय समिया जेसू बरी सोडवण दारा बरी आमचे एका मालगड्या भावा बरी ताणें आमचें पातकां ताचेर घेवन तो कुरसार मेलो हेरांचीं पातकां आमचेर घेवन हेरांक मेळची आसली शिक्षा आपणाची करगन हेरांक बचाव करूंक आमी हरी एकल्यांनी पेसाडी जंय आमच्या कुटुंबांत ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होगला पियात हें जावन आसा संती सीम त्रिंदातीच्यान सत समजलें गी तुमकां समजलें गी जर तर जेजू आमचीं पातकां ताचेर घेवन तो मरता तर आमच्या कुटुंबांत आमी कोणाचीं पातकां उलोवचीं न्ही बघा तांची पातकां आमी धांपून वरचीं त्या पातकांची कितें शिक्षा आसल्यार आपणाचेर हांवें घेजई हेरांची अस्कत काय मुझेर घेवन हांवें तांकां बचाव करचें तेन्ना हांवें सांती सीम त्रिंदादीचें जिवीत जियेल्ल्या बरी जाता हांवें जाय जंय पवित्रात्मा पवित्रात्मा प्रेरण दिता पवित्रात्मा मजत करता पवित्रात्मा सांगात दिता आमी आमच्या कुटुंबाच्या हर एक आसान्यांक सांगात दी जंय तांच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर तांच्या बऱ्यापणा खातीर तांणी इगर्जी येवच्या खातीर तांणी मीस मिसाच्या बलिदानाक येवच्या खातीर तांणी कुमसार जावच्या खातीर तांणी सोडवण सोडच्या खातीर तांणी वायट सवय सोडच्या खातीर तांणी बरेंकन शिकोवन बोऱ्या फुडार पावचे खातीर आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संध्या खातीर आमकां आमी समर्पण दिवंक पवित्र आत्मा आमकां प्रेरण दिता अशें सांती सीम त्रिंदाचीचें जिवीत मोगाचें न्हू आमचें थंय हर एकल्यान थंय तें वळाचे आमच्या कुटुंबांनी वळाचे आमच्या वाड्यांत आमच्या समुदायांत वळाचे आमच्या फिरगजेंत वळाचे आमच्या पवी सभेंत वळाचे आमच्या सगळ्या मनशा कुळांत थंय वळाचे तर मोगाच्या बोपय सक्रमेंताचेर आमी दीस घाल आमी मागया काळजांत आमी मागया दोळे दांपून आमी मागया सांती सीम त्रिंदादी म्हज्या काळजांत येवन राव सांत फ्रांसीस आसिसीचें मागणें मोगाच्या आमी काळजांत म्हणया म्हज्या काळजांत वस्ती करच्या सांती सीम त्रिंदादी हांव तुका अर्घ आनी होगळाव दिता हांव तुजी स्तुती करतां हांव तुजें आराधन करतां आनी हांव म्हाकाच तुका समर्पण दितां म्हज्या उपरांत तुमी सांगा म्हज्या काळजांत वस्ती करच्या म्हज्या काळजांत वस्ती करच्या सांती सीम त्रिंदादी सांती सीम त्रिंदादी हांव तुका अर्घ आनी होगळाव दिता हांव तुका अर्घ आनी होगळाव दिता हांव तुजें आराधन करतां हांव तुजें आराधन करतां हांव तुजी स्तुती करतां तुजी हांव स्तुती करतां आनी हांव म्हाकाच तुका समर्पण दितां समर्पण दितां आमच्या कांतराच्या बुकांत C28 गावड्या आमचें संगीत आसा हें गीत गायता आसतना कोणाक मुखार येवन पोपय सक्रमेंत आपडूंक जर तर जेसू आपयता तुमी मुखार येवन पोपय सक्रमेंत आपोवण मागणें करूंकी तुमकां एक अवकाश जावन आसा यू कॅन कम फॉरवर्ड एन्ड टच द होली युक्रिस्ट एन्ड प्रे C28 पेज नंबर 110 आमचें संगी तूं आसाय सुखा दुखान तूं संगी आसाय जेजू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय कोणाची मुखार येसाय म्हूण भक्ता तक्षण तुमी मुखार येवचे म्हज्या दाव्यांतल्यान हांगासर येया येवन सक्रमेंत आपूण सकलो आसा कोणाकी येवंक मन ना जाल्यार थंय जावच तुमी मागणें करी आमचे संगी तूं आसा सुखा दुखान तूं संगी आसा जेसू दिवन तुजी ससाय आमकां दिवन तुजी ससाय आमचे संगी तूं आसा सुखा दुखान तूं संगी आसा जेसू दिवन तुजी ससा आमकां दिवन तुजी ससा
में मीरांते आम का दुस्ताना दैरानम का तू बोरताई जीसु में मीरांते आम का दुस्ताना दैरानम का तू बोरताई जीसु दुश्मन आमका वेडो गलताना सही तमका सोन दीताय जीसु दुश्मन आमका वेडो गलताना सही तमका सोन दीताय जीसु आमचे संगीत आसा सुखा दुखां तो संगी आसाय जेसु देव तुजी ससाय आमका देव तुजी ससाय मागा पवित्रत मेला दर्शना खातीर मागा समयाचे दर्शना खातीर मागा त्या शांती खातीर मागा त्या समाधाना खातीर मागा देवाचो ताळो आयकोवच्या खातीर मागा देव दर्शनां दिवंक आशेता सांतीसीम त्रिंदातीचें दर्शन दिवंक आशेता देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र मोरीमयेचें दर्शन सांता भक्तांचें आनी आंज बडव्यांचें दर्शन उजवाडाचें आनी परजळाचें दर्शन देवाच्या उतरांचें दर्शन देव ताची उतरां तुज्या काळजांत घालूंक आशेता तुज्या काळजांत असली सर हेर राटावळी हेर चिंतना हेर भोगणां सगळीं भायर काड देवाच्या उतरांक सचीत देवन आयक आनी थंयसर पवित्रत्मो पुसपुसतलो तुज्या ती हळू ताळ्यान तो तुज्या लागीं उलयतलो हांव आसा तुज्या सांगता भिये नाका हांव आसा तुज्या सांगता तुजी पिडा हांव गूण करतां तुजे कश्ट हांव हळू करतां तुजें रीण फारीक करूंक हांव फावो करतां तुजें कुटुंबा जिवीत हांव नंदन करतां तुवें कोणा खातीर मागलाय त्या व्यक्तीक हांव आशिर्वादीत करतां कंदे साराय आमकां दोस्ताना संतोष काळसां तूं भोरताय जीसु कुंबे साराय आमकां दोस्ताना संतोष काळसां तूं भोरताय जीसु दुखची उतरां काळसां तोपताना बोक्सूंक कुरपा तूं दिताय जेसु दुखची उतरां काळजां तोपताना बोक्सूंक कुरपा तूं दिताय जेसु आमचें संगीत आसा सुखा दुखां तूं संगी आसा जेसु देव तुजी ससा आमकां देव तुजी ससा आमचें संगीत आसा सुखा दुखां तूं संगी आसा जेसु देव तुजी ससा आमकां देव तुजी ससा एक सुरपोणांत आमी आसताना मोगा सांगा तूं दिताय जेसु एक सुरपोणांत आमी आसताना मोगा सांगा तूं दिताय जेसु मरणा तडीक आमी पावताना ससां जिवीत लाबयताय जेसु मरणा तडीक आमी पावताना ससां जिवीत लाबयताय जेसु आमचें संगीत
आसान सुखा दुखा तो संगी आसान जेसु तू तुझी ससा आम खा तू तुझी ससा आम चीज आसान सुखा दुखा तो संगी आसान जेसु तू तुझी ससा आम खा तेउन तुझी ससा संतीसेम दृंदाले आम्ही मागिया संतीसेम दृंदा तुझे जीवित आमचे ते वाळोंदी आमचे गाळीस जाऊन दी एका बापाई सारखे गाळीस मोगाळ गाळीस आपल्या कुटुंबा खातीर जीव देऊन चेतसले गाळीस आवई सारखे गाळीस आमच्या हरी एकल्यान ते आसून आमच्या कुटुंबाच्या सांग्यांचो मोग करूं तांचे जतन घेऊं तांकां आपुर भयण तांकां सांबाळूं आमच्या कुटुंबांत आसून ती हरी एकल्यान ते समया जेसूचे काळीस हेरांनी सुख केल्ल्या वेळार तांकां बोगसूं तांच्या पातकाची सयत शिक्षा तांच्या सुखीची सयत शिक्षा आपणाचेर घेवन हेरां खातीर कस सोसूं तयार आसचेच असलें काळीज आमच्या कुटुंबांत आसून दी पवित्र आत्म्याचो प्रेरण आमच्या कुटुंबांत आसून दी मागणे रजार भक्तीपण वट्टी उमेद वर्तें प्रेरण माया मोग संतोश उल्लास कुटुंबाच्या सन्यांक संतोश भरीत करूंक घर तारान वावरचें आमच्या कुटुंबांत संतीसेम त्रिंदाद वस्ती करून दी आमच्या कुटुंब संतीसेम त्रिंदादीच्या त्या कुटुंबा परेन जाऊं दी बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याच्या कुटुंबा परेन हर एक कुटुंब पवित्र जाऊं दी भाग्यवंत जाऊं दी हर एक कुटुंब देवाक मानतात असलें देवाक महिमा देवचेच असलें जाऊं दी बापूय सक्रमेंत तावन समयाचे सुचे एक कोटां सर्गे सो देव बाप आमकां बुजयता भिये नाका म्हज्या बाळा रडा नाका म्हज्या बाळा तुज्या जिवितांत कितेंय कश्ट आसूं पुरो हांव तुजे कश्ट ओळख करता हांगासर कोणी एकल्याक विशेष रीण आसा जायते 15 लाखाचे की चड पयशे ताणें होगडायल्यात पूण देव म्हणटा तुका ताचे की चड आशिर्वादां बेसांव हांव तुका बेगीन फाटीं दितलो रडा नाका खंत काडी नाका तुवें पयशे होगडायलाय म्हण ताचे की चड आशिर्वाद हांव दिता तुवें दुखां गळयल्यान देखून पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांत्र देव तुज्या लागीं उलयता तुजें दुख हांव एका शिस्तल्यान बंद दवरल्यान कितलें तुवें दुखां गळयल्यान ताचे तो संतोश आनी आनंद आनी भरपूर आशिर्वाद हांव तुका फावो करतां देखून देव उलयता तें आयक बाळ पीनाका आसा तुझी संगी सदा बाळ पिये नाका आसा तुझी संगी सदा बाळ रोडो नाका आपोई माका चिनी तुझा बाळा रोडो नाका आपोई माका चिनी तुझा कृष्णांत आसताना पिडेत वळवळताना कष्टांत आसताना पिडेत वळवळताना दिला सांगात हांवें तुका दिला सांगात हांवें तुका तुवें म्हाका सांडल्यारी वाडसू कोण गेल्यारी तुवें म्हाका सांडल्यारी वाडसू कोण गेल्यारी मोगान बेगूं काव तयार आसा मोगान बेगूं काव तयार आसा आळा पिये नाका
तुझे संगी सदा बाळा रडो नाका आपोई माका चिनी तुझा कष्टानि नष्टानि एक सूर रडताना पूसुन काढल्यात तुझी दुखा कष्टानि नष्टानि एक सूर रडताना पूसुन काढल्यात तुझी दुखा मोगाचने केल्यारी पोईस तू का केल्यारी गोपां घेव काव तू कराको आसा मोगाच्यानी केल्यारी पोईस तू का केल्यारी गोपां घेव हांव तू कराको आसा आवयन आपल्या दुदाच्या बळशाक सणल्यारी आवयन आपल्या दुदाच्या बळशाक सणल्यारी सणसोणा हांव तुका मोच्या बळा सणसोणा हांव तुका मोच्या बळा बाळा भिये नाका आसा तुझे संगी सदा बाळा रडो नाका आपोई माका चिनी तुझा चिन्यं तु तकलाय मोरोंकु चिंताय बरवस सांडून सुलवून गेलाय चिन्य तो तकला मोरो को चिंता बरबस सांडून सुलवो गेला देव सराचा वडना कान तू बेंतिल्या पातकांत पोडून कंगाल सलाय देव सराचा वडना कान तू बेंतिल्या पातकान पडून गंगा सला चिन्येन मुखार सर धैरान तूं मेटां काड चिन्येन मुखार सर धैरान तूं मेटां काड मोगण तुका हांव सरयतलो मोगण तुका हांव सरयतलो आसा तुझे संगी सदा बाळा रडो नाका आपोई माका चिनी तुझ्या बाळा पिये नाका आसा तुझे संगी सदा बाळा रडो नाका आपोई माका चिनी तुझ्या आपोई माका चिनी तुझ्या आपोई माका चिनी Almighty God, El Gibor, El Shaddai,
यल शडाय जहोवा जायरा जहोवा निसी जहोवा शमा मुझा देवा मुझा राया मुझा सुडगोंडरा मुझा बोमगाड़ीस्ता मुझा वैजन जा वैजा मका गोड करतल्या मका सुडैतल्या मुझा सुडवंडरा मुझा सालवादरा मुझा जीवितजा मुझा जीवितजा आधारा मुझा जीवितजा आस्तनी बदी तू तो सुमजा संतोष तू मुझी शांति तू मुझे समाधान तू मुझो बुजवणदार मुझा दोळ्यांनी बघता तू बसून करताय मका भरवसो दिताय मका मजो हात जन चलयताय मग काळजी जावन आसाय तू जावन आसाय खरी दाखवा हांव तुझो फांडो तुजे थंय मका तूं फळां बरी करताय मका रातताय मका सांबाळताय मका गोण करतल्या जेहोवा राखवा म्हज्या गोण करणारा देवा वैसांच्या वैसा हंगसर असल्या हरी एकल्या गोण कर हरी एकल्यांची पिडा गोण कर हरी एकल्या तुझो हादार दी शिरा ला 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 लुया ला लुया ला लुया ला लुया ला लुया निरंतरी मका भावार्थान मका विश्वासान मका जे कितें तुमी मागोन आसा तें तुमकां मेळ्ळां म्हण सत्मरा आनी तें तुमकां मेळटलें ह्याच घडये देवाची विस्तार आशिर्वादान तुमच्या देवान येतात पिडेस गोण जातात कश्ट तरांचे कश्ट सोडून जातात वय तुमचे रीण फारी करून देव वाट दाखयता आर्थीक आशिर्वादां तुमच्या जिवितांत येता तुमकां वेडो गेल्ल्या सर बंदड्यान ते सांकलीतले जाळांतले देव तुमकां सुटका लाबयता देवसराची सैतानाची कोटेपणाची सगत जागो सोण वेतात समी येसूच्या नांवान हुकूम घालता फरमायता हरी एक दुश्य सगत पातळाची सगत यमकडची सगत भायर सरन दी देवाच्या भुरग्यांत हरी एक तरांची माट मंत्रा विधिस्पणां बेबदेपण बेबिचार अनिस्कळपण वसलेपण वायट संबंध विशेपण राग हगे जिद्द अभिदेयपण फडकीरपण फटी मारची सवय अभिदेय जावची राग हगे जिद्द परिस्मणाची भगना सगळी जेजू तुझ्या कुर्साच्या पायांत धाड भस्मन गबर कर उडे हरी एक कोडपणाची दुष्ट सगत पातळ सगत यमकड सगत तुझ्या पायांत धाड बांधून घाल समी जेजू तुझ्या भुरग्यांक देवा बापाच्या भुरग्यांक सुटका लाभय आशीर्वाद घाल पवित्रात्म्या तुझो आशीर्वाद घाल हालेलुया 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 या संसारा हाव आस्ताना मुझे खातीर येसू चिये तणा बेना मका दुखना मका हरे ग्रीस आनंद मका या संसारा हाव आस्ताना मोचे खातीर येसू चिये तणा मेना मका दुखना मका हरे ग्रीस आनंद मका वारे जाव वादळ जाव लारां आयल्या री म्हजे संगीची सुवस्ता मेना म्हाका वारे जाव वादळ जाव लारां आयल्या री म्हजे संगीची सुवस्ता मेना म्हाका दर्याची लारां थंड केल्लो चेसू संगी आसता मेना म्हाका दर्याची लारां थंड केल्लो चेसू संगी आसता मेना म्हाका ह्या संवसारा हांव आसताना म्हजे खातीर चेसू चिये ताणा मका दुखना मका हरे दीस आनंद मका या संसारा हाव आसताना ओचे खातीर येसू चिये ताना पेना मका दुखना मका पिडशिडा कृष्णष्ट म्हाका आयलरी गूण करसो येसू आसता मेना म्हाका पिड
Sheila, Krishnast, Maka Aileri. Gun kar so chisu asta bena maka moche chiniyin chisu asta na kites bena maka moche chiniyin chisu asta na kites bena maka. Ya sousara hawastana moche khatir chisu chiye tana mena maka dukuna maka hare dis anand maka ya sousara hawastana Moche katir chesu chie tana Penamaka dukunamaka Harek dis anand maka Harek dis anand maka Hallelujah, hallelujah, hallelujah Hallelujah, hallelujah Hallelujah, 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 praise Jesus, hallelujah, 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 Kun kar chisu, daivik sakten tucha. Kun kar chisu, daivik sakten tucha. Kun kar chisu, apod chisu, apod chisu. O visparshan tucha apod chisu apod chisu O visparshan tucha apod chisu Alleluia Alleluia Maga. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia. Dimmi Galia. Sergin tanto in tanga undo dirlo. Se sua tanto a se lo. Rartoia. E devaia vicitra sacramenta caldo già castanso ugrastuiam cancer lai. Ya bopo itra mister angman curum. आणि ह्या पुण्यक्षेत्रांत हिरे तेर करून तुवें आमकां फावो केले तर तुज्या आधारान सोडविणाचो फळ आमच्या जिवितांत आमी जोण घेवन सस्नाच्या जिविताच्या वाटेन सुरक्षीत फुडें सरोंक आमकां फावो कर जो जियेता निराजवड सलयताय सस्नाच्या सासना आमेन संतोषाची मेटा काडू एकमेकाक लागी हाडू पावल्या बापा टेम्पला तुझा एका मोना
मोकान हाड नाई लागी वोडू आता तुझे कृपा जोडू दीता अर्गा सो में आमी एका कलसा एका ताळ्यान गीथे गायता मानान आनी कलसान एक साता एक स्कूटाम तशे साबू मागता बापा तुझे बेसा एका ताळ्यान गीथे गायता मोनान आनी काळजान एक साता एक स्कूटाम तशे सावू मागता बापा तुझे बेसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोमोगाच्यानो आमचे केदेवर्ते भाग या पुण्य क्षेत्रांत आज रेतेर करूंक देवान आमकां फाव केले. देवान आमकां हर एकल्यांक नांवान आपयलें. आमकां सांगाता मेळोन देवाचें उतरांचेर नियाळ करूंक देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाक स्तुती करूंक आनी पवित्र आत्म्यातय वर्ती जाणवाय जोण घेवंक आमकां देवान फाव केलो. आयच्या पयल्या वासपांत सिराकाच्या बुकांत तो बुकाचो बरो येणार म्हणटा ल्हानपणार थावनूच देवान म्हाका जाणवायची एक आसक्त उमेद थान म्हजे थंय घाली देखून हांव जाणवायेन वाडलो. म्हाका जेन्ना कोण ह्या संवसारांत सुखी आसता ताज्या जिवितांत जाणवाय सोदता आनी जाणवायेंत वाडवळ जोडटा. जेन्ना आमी हेड्डपणान जियेता ह्या जाणवाये तिरस्कार करता मूर्खपणान जियेता आमचें जिवीत घुसपट गोंदळाचें कश्टा संकश्टाचें आनी निराशपणाचें आनी बेजारपणाचें आमी कन्न घेता. आयच्या वांजेलांतय आमी पळयता जेजू जाणटिकायेन जाप दिता. कित्याक तो जाणटिकायेन जाप दिता ल्हान आसतना तो आव बापायक विधेय जावन प्रायेन आनी जाणवायेन वाडलो म्हणटा पयत पुस्तक. देखून आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाची कृपा आमी मागून घेवया. आमच्या जिवितांत आमी चड आनी चड प्रायेन मात्र प्रायवन जाल्यार पावना प्रायेन वाडल्यार पावना जाणट्यापणान जाणवायेन आनी संवसारीचे गिन्यान न्ही ते जाणवाय म्हळ्यार पवित्रात्म्याचे अभिशेक. तर ह्या एका वर्त्या पवित्रात्म्याच्या देण्या खातीर आमी एक घडीभर दोळे जांपून मागया आनी ह्या मिसाचें बलिदान ह्या वर्त्या तेसांवा खातीर पेटवया. आमी तुमचो मिस्तां बसत आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सर सांद्या बसत तुमच्या मोगाच्या हर एकल्यांच्या सर्वांच्या तेसांव बसती ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता. ह्या मिसाचें बलिदान भोव पवित्रपणी भगवंतपणी भेटोवच्याक आमचे अस्कत काम आमचे सुखी आमचे पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदेदार देवा आनी तुमकां भावा भिणीनो मुसगुणी हांव सरण सांगता मनान चिंतून तोंडान अनुसार वायट आधारून आनी बरे सोडून हांवें सैतीन पातकां केल्यान हो मुसो अपराध हो मुसो अपराध हो मुसो गोड अपराध ह्या बसप घेवन संकवार मारी सगळ्या देवदेवता आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भिणीनो म्हजे खातीर आमच्या देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवेताक फावो आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यां सदांस कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भगवंत नित्यांकार मरियेचे विनवणेन ह्या जिणयेच्या दुखांतली तूं आमकां सोडय आनी सासनासो संतोश भोगूंक आमकां पावय
आमच्या असमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तावरवी जो खरो देव तुझ्या सवयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आणि रासवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सिराखाच्या पुस्तकांतले वाचप. त्या पासत हांव तुका अर्घ दिता आणि तुझी स्तुती करता. सर्वेस्वराचे नाव हांव वंदिता. हांव अजून तरणाटो आसलो तेदना आनी हांवें म्हजी पैणां सुरू करचे आदीं म्हज्या मागण्यांत हांवें उक्त्यान जाणवाय सोदली. मंदिरा मुखार रावून हांवें ती मागली आनी ती मेळा पर्यंत हांव ती सोदतलों. ती फुल्ली ते घडये थावन तिचो दाखो पिका पर्यंत म्हजें काळीज तिचे थंय संतोसलें. नीट वाटेर हांवें म्हजे पांय दवरले कित्याक म्हज्या भुरग्यापणा थावन म्हाका तिची वळख आसली. थोडोच वेळ हांवें तिका कान दिलो आनी म्हाका जायती शिकवण मेळ्ळी. तिका लागून हांवें जायती उदरगत केल्या. म्हाका जाणवाय दिता ताका हांव महिमा दितालो. तिचे प्रमाणे जियेवंक हांवें निश्चय केला. बरें तें करूंक हांव वावुरलां आनी हांव केदींच लजेक सांपडचो ना. ती जोडूंक म्हजो आत्मो झुजला. चत्रायेन हांवें धर्मशास्त्र पाळ्ळां. म्हजे हात हांवें सर्गाक उबारल्यात आनी म्हाका तिची जायपुरती वळख ना म्हूण हांव रडलां. तिचेर हांवें म्हजें मन लायलें आनी नितळायेन ती म्हाका मेळ्ळी. तिची वळख जाली. ते घडये थावन म्हाका समजणी मेळ्ळी. देखून हांव ती केदींच सांडचो ना. देवाचें उतर. देवाचें वडुपण. सर्वेस्पोराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संतो. सर्वेस्पोराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संतो. सर्वेस्पोराची शिकोन बो बरी जीवाची ती गठाय. सर्वेस्पराची नियामा मोती कुसवा नेणत्यांची ती सानवा. सर्वेस्पोराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संतो. सर्वेस्पोराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संतो. सर्वेस्पराच्यो हुकम्यो स्पश्ट दोळ्यां सोबुस्वा. सर्वेस्पोराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संतो. सर्वेस्पराची बेंबिरान भोव पवित्र सदांस बाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नेतीचे. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संतो. सर्वेस्पराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संतो. उभी रव्या आणि मी ससं उद्गार आम्ही गायन करूया. Alleluia, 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 Alleluia. ख्रिस्ताचे उतार ताच्या सगळे ग्रेस्त कायन तुमचे तैं बिडार करूं.
ताचे नावी देवा बापा कर गांधिया Alleluia, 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 Alleluia. Sarve spor tumcha sove aso, tumche save aso. Marka parmane Jesu Krista chi shubvarta. Mahima tuka isumya. जेजू आनी ताचे शीस पोरत्यान जेरुजलेमाक आयले आनी तो देवळांत भोंवन आसतना प्रधान याजक शास्त्री आनी जुदेवांचे मातबरी ताचे सरशीन येवन विचारी लागले खंयच्या अधिकारान तुवें सगळें करताय अशें करूंक तुका कोणें अधिकार दिला जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें हांवें तुमकां एक सवाल करतां आनी म्हाका तुमी जाप दिशा जाल्यार खंयच्या अधिकारान हांव हें सगळें करतां म्हूण तुमकां सांगतां सांगा म्हाका जुवांक स्नान दिवचो अधिकार खंय तावन मेळिल्लो देवा तावन की मनशातावन तो वळ ते एकामेकां तर्क करूंक लागले आमी कितें म्हणचें देवा तावन म्हणून जाल्यार तर तुमी ताका कित्याक सतमनलो ना म्हणून तो विचारतलो मनशातावन म्हणयावे जुवांव निजाय की एक प्रावादी आनी समेस्त ताका मानतले देखून लोकांक ते भियेतले आमी ते नेणांव म्हणले ते जेजूक जाप दिवन तवळ जेजून तांकां सांगलें तर खंयच्या अधिकारान हें सगळें हांव करतां तें हांवें तुमकां सांगचो ना देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता काणी खोखी भून आमी आयल्याव बापा ओपून दिताव जो तुका भक्तीपणासो करतो बापा स्वीकार तुमकै बापा उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता ए बापा काणी को गे बापा काणी को केवो आमी आयल्याव बापा ओपून दिताव द्यो तुका भक्तीपणासो करतो बापा स्वीकार तुका बापा भावा भयणीनो आमी मेटोवन चेमिसाचें बलिदान आज आमी केल्ले ह्या रितेरी सांगता आमच्या जिविताच्या समर्पणा सांगता आमी दिल्ल्या दाना सांगता सर पदवी दार दिव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या अदवा सविस्फूर्त म्हणून घेन भोमोगाळ बापा तुका मानता तसलें जावं दी आमच्या मागण्याचें आनी बलिदानाचें समर्पण भक्तीपणी तुजी सेवा करून सर्गींच्या सुखाक आमी सगळीं पावू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचाय सोवे आसो आमची काळ जाऊ भारुया आमी ती सर्वेस्परात उबरता सर्वेस्परा कमच्या देवा धिनवासुया ओयशी आमी करूंक पावू सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरानी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो
नित्यांकारी मोरयेक आमी नमान करता आसतना एका स्थळान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अहंकारपणाची होडवीक सांबाळून पवित्रात्म्याच्या कृपेन तुजे एकल्यास पुताची ती आवय जाली. सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांगयलो तस जेजो क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गींसो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणता तर तांचे संगत आमचे ताळे मेळोन तुजी किर्ती आमी निरंतरी गायता. पवीत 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 दळबारां सो सर्वे परतो सर्गांनी संवसार परला तुझ्या वैभवान ओन सगळी तुका जयच सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओन सगळी तुका जयच ओन सगळी तुका जयच. बापा तूं खरोस पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सुसंगवेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. म्हज्या समया म्हज्या देवा तेच परी जेवण दसताने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासनी खरराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोमया म्हज्या देवा भावार्था सो घोट परगटुया जीसू मेलो जीसू जीवन सला जीसू नोयाने तोलो. बापा जेजूच्या मरणासो आनी जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेश्वरा अख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र साबेसो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा जेराल्ड आयजक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावो भयणीची काकूलत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरये देवाचे माये संगाती आनी तुजो पोती भगवन जुजे भगवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना.
जेजू संगी मेळोवन देवाचें राज आमच्या मदगात येवच्याक आमचे कुटुंबां चड आनी चड भाग्यवंत कुटुंबां जावच्याक भक्तीपणी आमी माग्या आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार सता तशी संवसारां सावं आम सोदीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची बादकां घोस आनी आमकां ताणें पडून दिनाका फोन वायटान तें आमकां निवारा आमी सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतलें आमकां सदांच निवार आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडंदरा जेजू क्रिस्तची येणें भरव शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वांतकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय कित्याक सडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नान समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी आमच्या पातखांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भवार्थाचे दिस्त घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी ससमारा माया मोगान आनी एकवटान जिवंक फोव कर जो जियेता आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमीन आमच्या समया जेजू क्रिस्तची शांती समाधान सदांक घाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो म्हाका सुकूर्त शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसारचे पाप करतले आमकां शांती दी स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसारचे पाप करता ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोवण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें म्हजे देवचे देवा म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची राखून रावला ए सोम्या तूं कळसांगोच्या भोर ते प्रकाशान सर्गीच्या कळसादारार तुज्या हांव येव रावता मोगान उलो दिता सर म्हाका वळखता तर मोगान उगडता कळसादीव राजाव करता कळसादारार सोम्या ओच्या आयला दारू घडूया राखून रावला ए सोम्या तूं काळजान ओच्या भर ते प्रकाशन सगीच्या बागी तो साकर तो जागृता सो गणिया रातो रावसो हांव तुमकां सांगता सर आस्तीचे आपले सर आडळते तो दितलो काळजादारा सोम्या आयला दारू घडू तना राखून रावला ते सोम्या तूं काळजान तुमच्या भोगून ते प्रकाशन सगीच्या मास्ते करे कांते आत्म्याचे मोगान हावे वांचे रगते कालसिंतले तानामची बागोचे सस्ते चिपेथेवचे कळसादारा सोम्या मोच्या आयला दारू कडू दया राखून रावला ए सोम्या तूं कळसान ओच्या ते प्रकाशन सर्गीच
सर्गींच्या बापा दैवीक जेवणान तुवें आमकां अंध दोशी केलाय आनी मरियमेच्या मजतीन भावार्थाची जिवीत जियोंक तूं आमकां आधार दिताय तर ह्या येवकरिस्तचो फळ आमच्या जिवितांत सदांच जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आस आनी स्वर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमीन वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाची ओडुपका दयकर मुखारया रानसेन सालिनी डिसोजा कल्याणपूर जोसेफ मानुएल फर्नांडीस कडपाडी हिल्डा सल्डाना कलमाडी अविटा मोनीस तोट्टम कार्मिना रोजा आनी कुटम तोट्टम क्वीनी अल्मेडा संतकट्टे फ्रँकलीन मिनेजस आनी कुटम कलमाडी वेलंकणी साहेबांचे नवन आम्ही करया वेलंकणीचे माई तुझ्या भुरग्या पासून वेनाती कर वेलंकणीचे माई तुझ्या भुरग्या पासून वेलंकणीचे माई तुझ्या भुरग्यां पासून वेनाती कर ये भोव नितळी अहंकारी भोव भगवंत त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावंक ससन जावन तुका विसून काडली देव पुता तूं गर्भी समोवच्या वेळी तुका भुगल्या अदीक वर्त्या आनंदसो उडास करूं तूं म्हाका फावो कर म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तोस आनंद परत्यान तुका दिवंक वा तूं आनीकय सड वाडोवंक हांव भोव सड अत्रेकतां ये दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये तुज्या आनंदसो भुक्तीन उडास करतल्या तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाटय तुज्या देव पुताच्या परमीत काकुटीचेर पातयोन आनी आमी मागले आमकां मेळटले म्हळ्यार बसोवण्याचेर बरोसोन आनी तुज्या बळवन ससयेच्या आदारार हुंदोवन भोव कर्तेपणी हांव तुज्या लागीं परतता ह्या म्हज्या बसत विनाती कर देवाची भगवंत खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार शेकर म्हूण ह्या नोयनान हांव तुज्या लागीं परत दवरून मागतां ते सावं ह्या परी आसात कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी मेळोवंक घर सोडून गेल्ल्या सुनेन पाटी घरा येवंक इज्रायलांत ऑफिसर पोस्ट काम मेळोवंक सोलोंक पांयांक बळ मेळोंक रीण फारीक जावंक देवबिरांतीन जियोंक बरें काम मेळोंक बिजनेस बरें जावंक समाधानेन जियोंक दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोंक लिवर प्रॉब्लेम गूण जावंक चेडूं भुरग्यांचें देणें लाबोवंक जाग्याची केस विघ्न इत्यार्थ जावंक 11 वर्सांच्या भुरग्यांचे हार्ट प्रॉब्लेम गूण जावंक इंजिनियरींग सीट मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक बांदतेर बऱ्यान जावंक युरोप गांवांत बरें काम मेळोवंक विजा मेळोंक रेस्टॉरंटांत बरो व्यापार जावंक गोमटी दूख गूण जावंक पांयांच्या ताळत्या दूख गूण जावंक पँक्रिया पिडा गूण जावंक पाठदूख डिस्क प्रॉब्लेम गूण जावंक कॅनडा विजा ऑस्ट्रेलिया दुबय विजा मेळोवंक लिवर सिरोसीस आनी लिवर कॅन्सर गूण जावंक BBA रिजल्ट बरें येवंक काजारी जिवितांतले समस्या परिहार जावंक चिंतिल्लें काम पोंताक पावोवंक सोरो सिगरेट तंबाकू संपूर्ण सोडूंक बापूय पुता मदलें झगडें रावोवन मोगान जियोंक 2 वर्सांच्या भुरग्याची पिड्स गुणा पिडा गूण जावंक मेडिकल सीट मेळोवंक भुरग्यांचें उलोवणें सुडाळ जावंक कुटुंबांत एकपोट माया मोग वायट सवयो वायट चिंता पयस वचोंक काम पर्मनंट जावंक पायल्स पिडा गूण जावंक भाड्याचे पयशे वेळार मेळोवंक
डिप्रेशन गूण जाऊँ वाइट इश्तगत पैस वसूँ आस्तीचे वांटे बरान मेलूँ कातीची पीड़ा एलर्जी गूण जाऊँ बीपी शुगर कोलेस्ट्रॉल गूण जाऊँ गर्जा गो विकन वसूँ पायान जल्लो गाय गूण जाऊँ यूएसए वीजा प्रोसेसिंग्स वेगिन जाऊँ वर्टिको साइनस गूण जाऊँ बावलो दुख गूण जाऊँ उस्मोर गूण जाऊँ जागो नावार जाऊँ पोटान दुख हुलोप गूण जाऊँ गैस्ट्रिक गूण जाऊँ या ते सवांग आमची ते सवा मेळोया आणि आम्ही संगता माग्या तुझ्या मनाक हांवें करचा या नोवेना मारिफात तुझ्या मध्यस्थिकेते म्हाका आसची वर्ती पात्यांनी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां तुझो दैवीक पोत तुज्या कुशींत आसतना ताणें तुज्या कथावीण काळजान पेटयल्ल्या सैंबावरत्या मोगा आनी आनंदच्या मनाक हांव तुज्या लगीन परतून मागतां हे म्हजे मागणें गे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक बटयतां नमान बरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पौळ तुज्या खुशीचें जेजो नमान बरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पौळ तुज्या खुशीचें जेजो आदानी आमचे नमान बरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पौळ तुज्या कुशीचें जेजो भगवंती मरिये आदानी आमचे ये देवाचे माये गे हे म्हजे प्रणाम गब्रियल बडव्यान पयले पावटी व्हरत्या मोगान आनी भक्तीन कृपेन भरलेले म्हणल्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गीच्या आनंदच्या कुरोवांत साबार परजळेक मोतयां ती जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यांत ती परजळांत वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकतां हे दुखेस तांच्या बुजवणें देवसो पूत मनीस जातना तुका भुगल्या व्हरत्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लगीन परतून मागतां तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोण दी म्हूण हांवें तुज्या लगीन मागलो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां तुज्या मानाक येदोळ पर्यान मनशांनी केल्लीं सर बोरीं कामां जेजूच्या मोवाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटयलें ह्या मोगा पसत भोव खालतेपणी हांव तुज्या लगीन परतून मागतां आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोण दी म्हूण हांवें मागचे उपकार आमेन सोम्याचे नावी आमचो आदार ताणें रस्ता सरगाणी सोस सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी बोब देस शिंपावं थी सोमी तुमच्या सोवे आसू तुमचे सावे आसू प्रार्थुया ये देवा कुडीच्या पिडेन कोश्टोंच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसल्या आत्म्याक शोक साय दी असे कश्ट वरवीं तांची साल ताणें बदलून वेगीच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं काकुलदार सोम्या बावर्ताच्या भुजंडारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळे लगीं आमी मागतांव दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमांच्या मांयची तांची तूं बिरमत पावये सोम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या ही गरजेन ते तुका अर्घान दिवन दीत जो जियेताय आनी राज करताय सश्नाच्या सश्नाक आमीन सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सोवे आसूं तुमकां राखूंक तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या पाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्रत्म सांगता जी येता आनी राज करता सश्नाच्या सश्नाक आमीन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमीन प्रीति सभे को पवित्र आत्मरे शक्ति नेडी मोई सिदवराना क्षमे सभे को पवित्र आत्मरे वरव नेडी अग्निय नाळावा की अभिषेक माड़ बंदी
पावनात्मारे मेगा इडिदु बन्ने अग्निया नाळावा की अभिषेक माण बन्ने पावनात्मारे ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾಂ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾಂ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲರ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲರ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೆ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೆ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಹಾಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿಯು ಬನ್ನಿ ಸವೇ ಅಂಕ್ವಾರ್ ಮೋರಿ ಆಶೀರ್ವಾದಿ ಆಮ್ ಕಾ ಜೇಸು ಚಾ ಪೋವಿತ್ ಕಲ್ಸಾ ಭೂರ್ಯಾಂ ತುಜಾ ದೇ ತುಜೆ ಆಶೀರ್ವಾ ವೆಲಂಕಣಿ ಸೈಬಿನೆ ಅಮ ಬಸ್ಸು ವಿನಧಿಕೇರ್ ದರ್ಯ ಸುಕ್ರ ಅಮ ಬಸ್ಸು ವಿನಧಿಕೇರ್ ಮೊಗಾಳ್ ಪುತ ಸೋವಿ ಅಂಕ್ವಾರ್ ಮುರಿ ಆಶೀರ್ವಾದಿ ಆಮ್ ಕಾ ಭಗವಾನ್ ಕೃಷ್ಣ ಚಿಕ್ರವೇನ್ ನಿಯರಂಕ ಆಮ್ಚ ದೇವ ಅಂಚ ಅದುಸ್ವಿನಂತೆ ಬಾಪಾಚಿ ಅನಿಪುತಾಚಿ ಅನಿಪುಗಿದ ಆಮೆನ್.